करून बसा. म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, वर्त्या संतोषाचो दीस, वर्त्या दाबाज्याचो दीस बाप रॉबर्ट सोजू आमच्या लुर्स सेंट्रल इस्कॉलाचो प्रांशुपाल आपलो 50वो बांगराळो जल्म दीस आचरण करच्या ह्या वक्ता ह्या बलिदानांत वांटूंक आयलेल्या तुमकां सोमेस्तांक बरो येवकार मागता. वेदी भोंवती 50च्या की सडीत ह्या जाग हांगासर आसात. बाप रॉबर्टाच्या कुटुंबाचे संदे तशेंच इश्ट मंत्र तशेंच फिरगज घरां आमी सगळीं धन्य देवाक आज अर्गां दिता आसतना मुखल्या तांच्या जिवितांत देवाच्या कृपेचो शिवर देवनी म्हूण मागया. 5 वरां मीस जाल्यार 6:30 वरां वेदी कार्य आनी उपरांत 8 वरां जेवणाचो संभ्रम आसा. ह्या सगळ्या संभ्रमांत तुमी वांटो घेवच्याक विगार जावन तुमचे लागीं विनंती करता. माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, this is a very special occasion, an auspicious day. Father Robert, the principal of Lourdes Central School, is celebrating his 50th golden birthday. We are indeed happy and grateful to God for all the blessings that our community, Bejai parish community, has received through Father Robert. A cordial and warm welcome to all the priests. More than 50 priests are gathered around the altar of the Lord. We have the family members of Father Robert, the well-wishers and the parishioners. Extend to all of you a warm and cordial welcome. Invite you as parish priest to participate not only in the Mass, also to continue to be with us during the felicitation program at 6:30 p.m. and dinner at 8 p.m. Once again, a warm and cordial welcome. आणि आयच्या मिसाचे इरादे ह्या बरी आसात. बाप रॉबर्ट सोजू आपणाचो 50वो जल्म दीस आचरण करच्या वक्ता आमी फिरगज घरां तांचे खातीर मागोवन अर्गामीस भेटयता. तशेंच अर्गामीस दिता रोशेल डिसोजा, कोडियाल गुत्तू, देवादीन मावरीस मॉली, फ्लाविया आनी टायटस फर्नांडीस आत्म्या मीस दिता पर्टी फर्नांडीस. तशेंच देवादीन फादर वॉल्टर लोबाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता जेरी लोब आनी कुटाम काद्री. ह्या त्या सवा सांगता आमची मागणी आनी त्या सवा जेजू समोर आमी दवरया. आतां मिसाचें प्रस्तावन आमी आयकुया. मोगाच्यानो, संतोषान आनी दिनवाशी काळजान आमच्या मोगाळ रॉबर्ट डिसोजा बापांचो 50व्या वर्साच्या जल्मा दिसा खातीर धन्य देवाक अर्गां दिवन येवकारिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर वो संभ्रम आचरण करूंक आज आमी सांगता मेळ्ळ्या. 9 वर्सां आमच्या लुर्समायेक समर्पिल्ल्या इस्कॉलांत प्रांशुपाल जावन तशेंच आमचे हे इजय फिरगजेंत आमचे खातीर बाप रॉबर्टान दिल्ले वर्ते सेवेचो मोगाचो आनी संगतपणाचो उगडास काडून आमी देवाक आज अर्गां दिता. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा, कित्याक सर्वेश्वर बरो ससनाक तकता ताचो मोग म्हणून किर्तनकार 100व्या किर्तनांत म्हणटा. तशें खरेंच जावन बाप रॉबर्टाक देवान जिविताचें वर्तें देणें दिल्ल्याक आमी दिनवाशी काळजान धन्य देवाक अर्गां दिवचें भोव अर्था बरीत. बाप रॉबर्टाच्या जिविताचें फैण देवाच्या कृपेन विणलां. सबार लोकांची काळजां जिखून जायत्यांक बरेपण करून आमचे इजयचे मोगाचे पाद्राक म्हणून ते नावाडल्यात. आपल्या ह्या जागी देववाक्या प्रमाणे आपणे क्रिस्ताच्या मेटांनी चलच्याक आपल्या संतोष भरीत काळजान ताणें तांचें जिवीतच जेजूचे सेवेक समर्पक तांकां साध्य जालां. आयचें हें अर्गां बलिदान व्हडा दबाजान आमी आचरण करतना बाप रॉबर्टान आमचेर, आमच्या समुदायाचेर गेल्ल्या भावार्थाचो आनी मोगाचो प्रभाव उगडास करया. आमी सर्व सांगता आमचे थाळे धन्य देवाक उबारून देवान आमचेर बाप रॉबर्टाचे सेवे मुखांतर लाभाशें केल्ल्या सर्व बेसांवांक अर्गां पाठोवया. बाप रॉबर्टाच्या आवय बापाय संगी, भाव भयणी, कुटुंबादारां आनी इजयचे सगळे देवपर्जे संगी हो बंगराळो उत्सव धन्य देवाक
अर्गां स्तुती भेटोवच्या येवकरिस्ताच्या बलिदाना मुखांत्र व्हडा दबाजान आनी दिनवेशणेच्या काळजान आमी सुरवात या. उभी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ याजक बाबानो, खुट मादरानो, म्हज्या मोगाच्या इजय पिरगजगरानो, सर म्हज्या इश्टा मंत्रानो, तुमकां समेस्तांक पयल्या सुवातेर हांव अर्गां पाठयता. तुमचे पासून देवाक हांव अर्गां दिता. एक याजक जावन 14 वर्सांची मोठवी जिणी हांव समकत आसतना ह्या म्हज्या पयनार तुमी दिल्लो सांगात हांव म्हज्या उडासांत दवरता आनी धन्य देवाक समर्पिता. प्रत्येक जावन हो संभ्रम आसा केल्ल्या विगार बापू सर याजक आनी बिजय पिरगजगारांनी दिवचो तो मान आनी होगळाप देवाक मानवून दी. आनी मुखल्या म्हज्या जिवितांत हो म्हाका चड आनी चड आदार आनी बेसावसो जावं दी म्हूण मागोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. तशेंच पास्का फेस्ताक पुना जिवान जेजू क्रिस्ताची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर मागता आसतना एक याजक जावन फुडल्या दिसांनी चडीत मापान लोकांक आनी देवाक मानवची सेवा दिवंक देव म्हाका फावो करून दी म्हणून तुमी मागात. विशेष रितीन आमची सर ते सेवा देवाच्या हातांत आमी समर्पीत करया. ताणें केल्ल्या सर बरेपणा ताका अर्गां दिवया आनी फावो त्या रितीन आमी साचे बलिदान आमी संभ्रमूंक आयते कर्ण आमचे पातकी जिवीत ओळखून घेवन देवा लागचें बोगसाणें मागून संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां सस्तेच्या जिविताक पावो.
शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची कातूर कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया बहु कणवळ्या बापा म्हजे आनी म्हज्या भावा भयणीचे मागणे काकुळतेन आय दिसान दीस अदीक जेजू सारको याजक हांवें जावच्याक म्हजें काळीज पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर तुज्या सडवणेचे गोड फावो त्या भक्तीन संभ्रमूंक विश्वासीपणान तुजे पवित्र सभेची साखरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान तीर रावूंक तोच पवित्र आत्मो सगळे म्हजें जिवीत सोलोवन व्हरूं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूतांच्या कृत्य पुस्तकांतले वाचप एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारां उपरांत 3 वरां जातले त्या मागण्याक देवळाक वेतले तवळ सलमतावनूच तंटो आसलेल्या एकल्याक उखलून व्हरतले देवळाक वेतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दरवटो म्हणटात त्या दरवटे सरशी दिसपडटे ताका हाण दवरतले पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें तवळ तो तोंटो आपणाक कांय फुणी मेळटले म्हूण चिंतून दोळे वाटन तांकांच पळोवंक पडलो तेन्ना पेद्रून ताका म्हळें रुपया आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठींक बोळ आयलें तो सट्ट करून उठोन उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगता देवळांत भितर सरलो तो चलता आनी देवाक वर्णिता ते सगळ्यांनी पळयलें देवळाच्या सुंदर दारवट्या सरशी बसतलो तो भिकारी होस्स म्हूण लोक ताका वळखलो ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी अजब जाले देवाचे उतर हें देवाचे वळखकार Serveis poran amka kelia bore
तुझे समोर उसाळतलो सर्वीस पोराच्या दोन्या मुखार ताच्या भक्ताचे समर्पण भोग स्वाती सर्वेस पोरान आमकां केल्या बरेपणा ताका कशे आमी फारीक करूं सर्वेस पोरा खालतो सेवक हांव तुजो सांखल्यो मोडून काडून उडयल्याय तुवें म्हज्यो अर्गा बलिदान हांव पेटयतालो तुज्या नांवाची मोडवीक हांव गायतलो सर्वेस पोरान आमकां केल्या बरेपणा ताका कशे आमी फारीक करूं सर्वेस पोरान आमकां केल्या बरेपणा ताका कशे आमी फारीक करूं साम पेद्रोच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप एकलो अन्याया वरवीं आपणाक सोसूंक मेळटा ते देवा पासत म्हूण चिंतून सोंसता जाल्यार तो निजायकी देवाक मानवता तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी पूण हांतू तुका कितें होगळाप बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलें तेदवान जाल्यार देवाक तूं मानवताय तुमकां आपोवणें मेळ्ळ्या ह्याच खातीर तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या ताणें कांय पाप आदारलेले ना आनी ताच्या तोंडान तावन कसलेंच कपटीपण आयलें ना ताका सवल्ल्या वेळार ताणें फाटीं सवलें ना ताका कश्ट आयतना ताणें बेस्टायलें ना बगात निती प्रकार जडती करतेल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें वपून दिलो आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जियेवचे खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडींत ताणें आमचीं पातकां वावयलीं ताच्या गया वरवीं आमी गूण जाल्या तवळ पर्यान वाट चुकून गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्यातय पाटी आयल्यात देवाचें उतर हें देवाचे वडुकार सोम्या तुझे सदा बाळता सासनीक जिवीत दिता सर्गी वाटेर उजवाड फांगता जिणेक आदार दिता Hallelujah.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू जीवन जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले दोग जाण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाचे हळ्ळेक पयण करून वेताले. घडल्या सरसंगते विशयान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदले बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलतां चलतां कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात. तोवर ते थंयच रावले. तांचीं तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेयोफस नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परके कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरेना विशांतलो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करण्यान एक बळिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मोर्नाचें फर्माण दिवच्याक दंड दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो होच म्हूण आमी बरोबर वचून आसल्या. इतलेंच न्ही, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधी सर्शींक गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टीक पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सर्शींक गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेलें बरीच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळयोवंक मेळ्ळो ना. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणीनातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सत्मानू कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपले मोहिमेंत रिगचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय. उपरांत मोहिजेतान सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें, पूण ताका तांणी पोरातून म्हळें, आमच्या सांगाता तूं राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांच्या सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नपयच जालो. तो एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेट्टले न्हय. तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय 11 जाण आनी तांचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवन जाला. सेमांक तो दिश्टीक पडला. तो वाटेर आपणाक घडल्या संगते विशयांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचे उतर हे पुनर्जीवन क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ बाबनो आनी भयणीनो. 2 संभ्रमा खातीर ह्या सोबीत देव मंदिरांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या. तुमी चिंतूंक पुरो 2 संभ्रम कसले गे म्हूण. पयलो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणाचो, कित्याक म्हणल्यार हांव सांगता. आनी दुसरो संभ्रम जावन आसा आमच्या याजक बाप रॉबर्टाच्या जिविताचो. एक जिविताचो संभ्रम आनी एक जिवंतपणाचो संभ्रम. जेजूच्या जिवंतपणा विशयान मोठो नियाळ केल्ल्या उपरांत बाप रॉबर्टाच्या जिविताच्या संभ्रमाचो नियाळ आमी करया. आमी आतां पास्काच्या आठवड्यांत आसा. इस्टर ऑक्टेव, अष्टव म्हणटा.
हे 8 दीस कित्याक दिल्यात आमकां? आमच्या समर्थीच्या महापरबेचो आनंद आनी संतोश आनी आमच्या भावार्थ्याच्या महागुटाचो संभ्रम एकाच दिसांनी अखेर जावंक नजो, बगार तो निरंतर उरा जाय. आमी म्हणटा हँग ओवर म्हणलो सुद्दां बरो आयकना. त्या संतोशा पळय एकच दिसा अखेर जावन नजो, बगार तो निरंतर आमी एक्सपिरियन्स करन ती जाय. म्हणल्या खातीर सांकेतीक रुपान 8 दीस आमी म्हणटा अष्टव ऑक्टेव इस्टर ऑक्टेव म्हणटा हो जिवंतपणाचो संतोश आमी जेवनूच आसा. आनी ह्या 8 दिसांची वाचपां तुमी आयकलीं जाल्यार जिवन जेजू विविध व्यक्तींक दर्शन दिवचें, संतोश दिवचें, काळजाक आनंदाचो स्पार्क दिवचें, किठाळ म्हणटा संतोशाचो किठाळ पेटोवचें आमकां आयकूंक मेळटा. काल आमी आयकलें मोरी मागदलेन रडता, जेजू म्हणटा मोरये राबोनी म्हणटा. आनी एक फावटी जिवन जेजू भेटलें सा पळय, देज अ चेंज, परिवर्तन. ती धांवता पेटलेलीं काळजां आनी समकोची पावलां घेवन. आयच्या पयल्या वचपांत पेद्रू आनी जुवांव इतले भिवकुरे दारान पूण बंद दारांक भितर आशिल्ले मनीस जिवन जेजूक भेटतच भिवकुरे आशिल्ले धैर्यादीक जातात आनी गांवान गांव येतात, भाशण करतात. आयच्या पयल्या वचपांत तुमी पळया, भांगार रुपये आमच्या लागीं ना, पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगता उठ आनी चल. तितलो पावर. एक फावटी तूं दी एनकावंटर वीथ द रिजन लॉर्ड ब्रिंग्स अबाउट दॅट चेंज. आनी आज आमी आयकलो वांजेल एम्माउसाचे शिस्त निराश जाल्ले, चप्पे जाल्ले, तकली बागोवन चलतले, जेजूक पळोवंकच पळयनातले, बेजारान आशिल्ले. आनी एक फावटी जेजू भेटतच तांचे थंय बदलावण येता. ते पाटी 7 मैलां पयन करून जेरुसलेमाक वेतात. आतां ल्हान एक घडीत हांव सांगता तुमकां, जिवन जेजूक भेटल्यार आमकां कितें परिवर्तन चेंज जाता की म्हणून एकलो तरणाटो आशिल्लो, दफ्तरांत ऑफिसान काम केल्लो हो तरणाटो त्या दीस मस्त पुरो जालें ताका. आतां इतलें वत्तड आसलें गे कामाचें. घरा येता आसतना ताणें निर्धार केलो आनी घरा वेचें, न्हांवचें आनी न्हिदचें, जेवंकी नाका, खावंकी नाका, तितली पुरासन ताका जाल्ली. ताच्या इतलें चिंतून मोचाचे नाडे सोडयता आसतना ताका सैरीक जाल्ली. ताच्या संगत एंगेजमेंट जाल्ल्या चलयेचें फोन आयलें. फोन कितें म्हळ्यार चलयेन म्हळें, आळे बा आमी इल्लें भोंवून येयांगी, वचून इल्लें आयस्क्रीम खावन येयांगी. इतलें आयकलें स्वतर नटो चप्पे आसलो, जिवाळ जालो न्ही, जिवाळ्ळो न्ही, नवो जीव भरलो. आनी घडये भितर न्हालो, नवे वस्त्र घाले, न्हेसलो आनी तक्षणच गेलो. एक उतर संतोशाची बरी खबर म्हळ्यार अशेंच आमच्या थंय परिवर्तन हाडूंक शकता. आमकां वोगेन्स रावोंक सोडिना, काळजां पेट्टात, पावलां समकतात. अशेंच घडलें हें मावसाच्या वाटेर आसल्या शिसांक क्लेओफस आनी ताच्या सांगत्याक. तकली सकयल घालून निराशी जावन बेजारायन हॉपलेस म्हणटा इट्स ओवर. आनी आमचें जालें. आनी आमकां कांय ना म्हणटा आसतना जिवन जेजू तांकां भेटता. उंडो मोडटना ते वळख धरतात, तांची काळजां पेट्टात आनी तांची मेटां समकतात, धांवतात पाटी जेरुसलेमाक ही बरी खबर घेवन. बाबा भयणीनो, तोच जिवन क्रिस्त हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार हजर जाता. आनी आज ह्या संभ्रमा वेळार तोच जेजू क्रिस्त ह्या ताच्या उतरां मुखांत, उंड्या मुखांत, ह्या जगांनी लोकां मुखांत आमच्या सवय आसा. ही इज व्हेरी मच प्रेझेंट हियर थ्रू बुक द बायबल, थ्रू ब्रेड, उंडो and the brotherhood. 3 B's उड आसता. द बुक, द ब्रेड एंड द ब्रदरहूड. पूण गजाल कितें गे म्हळ्यार आमी केदाळे चाप्पे. लिटर्जी आमकां केदाळे सदांचे जावन गेलां, मी सदांचे जावन गेलां. डल लिटर्जी म्हणटा थोडे. आज ना, तशें ना, आज व्हडलो संभ्रम आसा. आनी ही जंय संभ्रम जातना व्हडलो संभ्रम आसता तो. ते केदाळे म्हणटात न्ही दोगी पाद्रे, फादर जेबी आनी फादर रॉबर्ट, वी डिफायन स्टँडर्ड्स म्हूण तुमी डॉक्युमेंटरीन पळयला न्ही, ताचे स्टँडर्ड हांगा जाता आसतना हांगा बरो संभ्रम जाता. पूण जेजू क्रिस्ताची वळख धरच्यान त्या एम्माउसाच्या शिसा बरी कितें जाता की म्हळ्यार फुलटनशीर म्हणटा, वी आर द चोजन पीपल ऑफ गॉड बट वी हॅव बिकम द फ्रोजन पीपल ऑफ गॉड. पळया, चोजन पीपल एंड द फ्रोजन पीपल. चप्पे कशें आसूं आज आमचे दोळे उबारया, जिवन क्रिस्ताक पळोवया. उणो मोडटना तांणी एम्माउसाच्या शिसांनी वळख धरल्या बरी, पेटलेल्या काळजान
सोमकोंच्या पावलांनी जेजू घेवन वचोया. पूण एक काम करी जाय, खाली इगर्जे भितर हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार पावना. द रियल युकरिस्ट बिगिन्स आउटसायड द चर्च गेट. देखून हांगासर मागणें केल्यार पावना, तुवें देह घेवन पळयचें. हांव केदाळे म्हणटाय, जुवांव आनी पेद्रू तांकां देवळाक वचूंक वेळ जातलो हेच्या पयल्या वचपाक, पूण ते रावले. देह घेवन पळयलें, एकलो थोंटो तांकां दिसलो. बऱ्या समार्या घरान देह घेवन पळयलें, ताची सेवा दिवंक शकलो. तशेंच मदर तेरेजान देह घेवन पळयल्या वरवीं मात्र तिका सेवा करूंक साध्य जालें. हो पयलो संदेश जेजूच्या जिवंतपणाक आमी भेटलेल्या काळजान आमची पावलां समकून दीत. आयचो दुसरो संभ्रम बाब रॉबर्टाच्या जिविताच्या भांगरोत्सव असो. आयच्या पयल्या वचपान सांगले बरी, पेद्रून आनी जुवान सांगले बरी, फादर रॉबर्ट, रुपे आनी भांगर आमच्या लागीं ना, तुका दिवंक आस. जें कितें आमच्या लागीं आसा तें तुका दिता. पयल्यान पयलें देवाच्या उतराचो आदार आनी प्रेरण तुका बसयता. जिवंत क्रिस्ताचो सांगात आनी बेसांव तुका मागता. आनी आमची संतोश दिवची उतरां तुका आज आमी सांगूंक आशेता. हो एक संदर्भ. Father Robert, you are a blessing to your family, to the Diocese of Mangalore, to this parish community of Bejai, to Lourdes Central School, तुज्या हांगासर वस्तीगरच्या पाद्रेबांक, बिगाराक आनी पाद्रेबांक, आमकां तुज्या इश्टांक इतले जाण आज आमी आसां. तूं बेसांव जावनूच राव, हें आमचें मागणें. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जें कितें तुज्या याजकी जिविताचें ध्येय वाक्य आसा तें आसा, ताच्या मेटांनी चलच्याक, वॉकिंग इन हिज फुटस्टेप्स. ह्या मापान गेज केल्यार पळोवचे जाल्यार फादर रॉबर्ट, यू आर ए कंटेंटेड मॅन. संतृप्ती. दोन तरांचे व्यक्ती आहेत आमच्या मध्ये. वन इज कंटेंटेड, नादर वन इज डिसग्रंटल्ड. एकलो संतृप्त आनी एकलो पुरपुरचे. तो संतृप्ती व्यक्ती बरें आसूं दी पाड आसूं दी देवाक अर्घां दिता. पुरपुरचो व्यक्ती आपणे बरें दिल्यारय पुरपुरता आनी काल दिना जाल्यार पुरपुरता. तले वर्गाचे आमच्या मध्ये आसात. आमी खंयच्या वर्गात आसो म्हळ्यार घडी पळोवया. देखून कंटेंटेड पर्सन इज वन who is growing in a sense of gratitude for what God does, pleasant or unpleasant, in his life. If you are ever grateful, then you are an Eucharistic person. बाप रॉबर्ट ह्या अर्घा बलिदाना सांगता आमी मेळटा देवाक अर्घां दिता. इजय फिरगजेंत जुबलेवूच जुबलेवाचें सिजन. थोड्या 2 वर्सां आदीं भुशा पात्रोन सान फ्रांसीस सावेर ताच्या सांतेपणाचो 450 इयर्साचो जुबलेव तुमी केल्लो भुशा. थोड्या म्हयन्या आदीं ऑक्टोबरांत विगार बाब JB सल्डानाचो वज्राळो जुबलेव तुमी केलो, 60 इयर्स ऑफ हीज बर्थ. लूड्स सेंट्रल स्कुलाचो थोड्या म्हयन्या आदीं फेब्रुवारींत रुपयाळो जुबलेव केलो, सिल्वर जुबिली. आज बाब रॉबर्टाच्या जिविताचो भांगराळो जुबलेव, 50 इयर्स गोल्डन जुबिली. आनी तो येवच्या वर्सा 2025 क्रिस्त जयंती सामान्य जुबलेव तो सगळ्यांक आसा, इजाईक मात्र न्ही. जुबलेव कितें, चरित्र कितें म्हळ्यार हांव तुमकां सांगना. लेविटिकस पुस्तकांत तुमकां वाचूंक मेळटा, तें सांगूंक वेळ पावना. एक शब्द म्हणा दवरा, जुबिलेशन, संभ्रम. कित्याक? सिंपल उतरांनी सांगता, फाटीं पळोवंक, नदर घालूंक आनी अर्घां दिवंक. मुरया बरी. भितर पळोवंक अंतस्करणाक, झडटी मोल मापणी करूंक. मुखार पळोवंक आनी देवाचेर विश्वास आनी भावार्थ थीर करूंक. इंग्लिशान सांगता, to look back and thank God and every person, individual present here, not only here but everywhere, who has made a difference in his life. दुसरें, look within and evaluate, for Socrates says an unexamined life is not worth living. आनी तिसरें जावन आसा look forward and trust in God. कन्नडान सांगता, स्मरणे, संताप, संधान, सन्मार्ग आनी संभ्रमा. फाटल्या दिसांनी हांव आयलो हें सांगलें हांवें. आज आमी सारयंच करना सावन बाप रॉबर्टा सांगता. आनी हें सक्कट बाप रॉबर्टान पौर्णिमा आनी ब्रेस्तारा हालो फादर ह्या प्रोग्रामांत हें तिनी कन जालां. म्हजें काम येलें सलीस जालां. हें म्हाका आज प्रेल्यूड हालो फादर प्रोग्राम तुमच्या पैकी सबारांनी पळयलां. ताणें स्मरणें केलें, इवॅल्युएशन केलें आनी देवाचेर ताणें विश्वास उसारलो. तें तुमकां थोड्या उतरांनी हांव सांगूंक आशेतां. देवाक ताणें अर्घां दिलीं जिविताच्या देण्या पासत. आज 50 इयर्स निमाण्या शुक्रारा ताचो बर्थडे. 50 इयर्स देवाक निजान अर्घां दिवचें. जर तर तुज्या माय बाबान, तुजी माय हांगासर आसा फादर रॉबर्ट बेनेडिक्ट बाय, बाब घरा आसा हुशार म्हण येवना, तांणी जर तर सरकाराच्या नियमा प्रमाणे 1 ಬೇಕು 2 ಬೇಕು 2 ಸಾಕು म्हण निर्धार केलो जाल्यार बाप रॉबर्टाक चान्सच ना. ताजे नंबर 3. हांवें म्हणचें म्हजें नंबर 5. पळया देवाचें उदारपण, तांचें उदारपण पळया. 1 ಬೇಕು 2 ಸಾಕು म्हळ्यार आमकां चान्सच ना. तर देवाचें उदारपण. दुसरें, तुजी माय बाब ना दिसत्या देवाचें दिसती मुखामळां, त्याग मोग भावार्थ मौल्यां देवबिरान तांणी दिला.
इफ द रूट्स आर गुड देन द फ्रुट्स आर गुड. हांव केदाळे म्हणटाय पाळां सांबाळल्यार फळां समा आसात. पाळांत सामान जाल्यार फळां कशें समा आसची. आनी बाप रॉबर्ट तूं केदाळे घराक भेट दिताय, भेट दी आवय बापाय आसता पर्यंत. हांव सांगता कित्याक म्हजे माय बाप नात आनी हांव घरांत वचना अप्रुपेचें. आमकां फादरेबांक आमचे माय बाप मस्त लागशिल्लीं आनी ती नातले बरोबर आमकां भाव भयणी मस्त मोगान पळयतात ना म्हण न्ही. जाल्यार ही माय बाप आमची आस्त देवाची ना दिसता देवाची दिसती मुखां म्हणा. तुजे सिबलिंग्स आहात 4+4 तांचो मोग सहकार मार्गदर्शन तुजे परिसर तुवें थँक म्हळें पोर तुज्या हालो फादरांत फिरगत याजक शिक्षक इश्ट गांव परिसर तुजी भलायकी शिकाप तालेंतां तुजी सोंसणीकाय तुजें आयकोचें देणें सोंसणीकाय आयकोचें पाद्र्या पळय विशेष देण्या देवाक उपकार आटेलो देखून द जनरस मायट फॉरगेट वॉट दे हॅव गिवन बट द grateful will always remember what they have received. And he does that and we do that. The generous might forget what they have given. उदार मनीस ताणें दिल्लें विसरूंक पुरो पूण उपकारी मनीस केदाळी विसरना उडास दवरता. स्मरणें ताणें केलें पाटी पळयलें सप्तांकी अर्गां दिलीं. आज आमी ताच्या संगता देवाक अर्गां दिता. तुज्या देव आपोवण्याची खाणी तुवें सांगली. बाबा देव तुजो विशेष मोग करता. थर्ड हावज जालेली बेटर लेट देन नेवर. तुका आपयलें ताणें तरबेत केलें मागलें धाडलें तुका एका विशेष मिसावाक धाडलें. तुवें निबां दिवंक ना जॉना बरी इजाया बरी मोइजे बरी जेरेमिया बरी निबां दिवं नाय. तुवें सांगलें येस लॉर्ड पेटलेल्या काळजान क्रिस्ता घेवन तूं समकलोय. तुका भुरग्यांक ताचें भविश्य रुपीत करचें एक विशेष मिसाव दिल्लें. समाजाचें भविश्य रुपीत करचें अशें सांगतात. एक धाकटेर ताच्या कामांत फेल जाल्यार अविश्वास जाल्यार एक पिडेस्त मोरात मरोंक नजो मोरात. एकलो इंजिनियर फेल जाल्यार एक बिल्डींग पडात. एकलो वकील फेल जाल्यार एकल्याक अन्यायान जैलाक वचूंक पडात. पूण एक शिक्षक फेल जाल्यार सगळी क्लास पाड जाता. सगळे विद्यार्थीचें भविश्य पाड जाता. देखून तुका एका सेक्रेट मिनिस्ट्री रेस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारेच्या नाजूक मिसावाक धाडला. टिचर्स हांगा सर जाल्यार टू मेक ऑर मार द फ्युचर ऑफ अ चायल्ड. दॅट्स युअर मिनिस्ट्री. दॅट्स अ सेक्रेट मिनिस्ट्री. ते ब्लँक स्लेट आसले बरी एम्प्टी स्लेट आसले बरी ल्हान भुरगीं तूं कितें बरयताय त्या भुरग्याचें भविश्य रुपीत करता. आतां तुज्या मिसावान तूं संतृप्त जालाय यशस्वी जालाय. कारण कोण म्हणलें तुवें सांगलें. हांव तुका सांगता एक ल्हान घडिता मुखांत. थोडे फावटी आमी केल्ल्या कामाक आमीच काले म्हणटात क्रेडीट खाण घेवची न्ही. इटालियन बिस्प आसा टोनी बेल्लो ताचो संदेश एका बुकांत द स्टोल अँड द टावल स्टोल आनी तुवालो म्हणल्यार ह्या एका बुकांत आसा. वो बिस्प टोनी बेल्लो कॅन्सर पिडेन कश्टातलो 58 years. आस्पत्रेंत निमाणे घडयार आसतना ताच्या दियेसीच्या एका पाद्र्याक आपयता 1993 इसवेंत. आनी निमाण्या ब्रेस्तारा ताच्या दियेसीच्या याजकांक एक गवळीक पत्र बरयता आनी अशें बरयता तो एकच वाक्य सांगता सारांश. बी बाउंड बाय द स्टोल अँड द टावल. स्टोल आनी तुवाल्यान तुमकांच बांदा. स्टोल तुमकां क्रिस्ता थंय एकवटायता. तुवालो तुमकां लोकां थंय सेवा करूंक एकवटायता. बाप रॉबर्ट तुज्या यशस्वीचो गुट तुनसुमात न्ही द स्टोल अँड द टावल. तुजें मिसांव तुजें याजकपण तुजें युकरिस्त आनी तुजें मागणें क्रिस्ताविणें आमी सक्कड याजक आमी वळखून घेवया. क्रिस्ताविणें याजकपणा विणें पवित्र सभे विणें वी आर ऑल झिरोज. आमी कोणी हिरो न्ही. क्रिस्त आमचो हिरो. विदाउट प्रिस्टहूड without the church and without the help of Jesus Christ we are empty. And तूं तें वळखलोय त्या दिसा हॅलो फादरान. तुजो तुवालो तुजी सेवा तुजे शांत स्वभाव सोंसणीकाय लिसनिंग कॅपॅसिटी हांव हॅलो फादरांत फिरगसगारांचे फीडबॅक पळयतलो मॅसेजीस. बरो याजक डावन टू अर्थ सोंसणीकाय खालतो. फादर रॉबर्ट द बेस्ट एवॉर्ड आनी सर्टिफिकेट तूं जाणाय म्हजे चिंता भशेन आमकां मानपत्र दिता आसतना ह्या आमच्या मेल्ल्या उपरांत पेटेर हें घालूंक पुरो. ही वॉज अ सक्सेसफूल प्रिस्ट. ही वॉज एन इंटेलिजंट प्रिस्ट. टॅलंटेड क्लेवर डायनॅमीक गुड एडमिनिस्ट्रेटर PhD केलां 5 बिल्डिंगां बांदल्यात 25 बसां घाण गेल्यात. ओके फायन. बट द बेस्ट स्लोगन म्हणयत आनी म्हाकाय मेळावन येवन मागचें म्हज्या फोंडारी दिता आसून मागचें ही वॉज अ गुड प्रिस्ट. दॅट्स इनफ. दॅट्स द टॉप मोस्ट. ही वॉज अ गुड प्रिस्ट. तुज्या विशयान तेंच सांगलां. हें खंय तो येता गुडनेस कोत्ता. इफ द रूट्स आर गुड देन द फ्रुट्स आर गुड. इफ युअर थॉट्स आर गुड your words are good. If your words are good, your actions are good.
If your actions are good, your habits are good. If your habits are good, your character is good. If your character is good, you are good. Let's be good. देखो न्हू तुझे चिन्ना फादर रॉबर्ट तूं एक बेसांव यू आर ए ब्लेसिंग आमकां समेजता आतां हांगासर आसली आमी थोडी चिंता दिता आनी अकेर करता हांगासर आसली आमी कशें गूड फादर रॉबर्ट बेर Xavier. This is the message for us. Stole and towel उडास दवरया आमी सकट जेजूच्या सामान्य याजकपण वांटेली जाता आमी एका रितीन स्टोल न्हेसता आनी तुवालो बांदता एक वर दिसता थंय जेजू ते एकवट आनी सेवा काजारी बेसान ती हें साद आसा शिक्षक दाक्तेर नर्स नीज येवकरी सुरू जावचो इगर्जेच्या गेटीच्या भायर देखून निमाणी आमची झडटी बाबा भयणीनो तुज्या डिग्रीचेर ना तुवें कितें जोडलां म्हणल्याचें ना म्हज्या ल्हाना भावा भयणी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें देगेन पळय जुवांव आनी पेद्रू बरें देगेन पळय मदर तेरेसा बरें देगेन पळय खाली गरजे भितर हाल्लेलुया प्रेज द लॉर्ड हात वयर घाल 100 रेतिऱ्यो कर 100 मिसां केल्या करनाका म्हणून सांगना दॅट इज नॉट इनफ तुवालो स्टोल एंड द टावल निमाणे दोन संगती लूक विदीन एंड इवॅल्युएट मोलमापणी गरजेची आस हंकाराक जागो ना हांगासर खलतेपणा फादर रॉबर्ट तूं विचार आमी विचारता तुवें 100% दिलाय तूं विश्वासी जालाय प्रिंसिपल म्हण तुका इगो आयला आमकां एक पाद्रे बाकी एक प्रॉब्लेम आसा म्हाका माफ करा हांवें केल्लें म्हणचे एक पिडा आमकां आमी केल्लें आमकां अवकाश आमी करता तुजें डायनॅमिजम आसा तुजे एफर्ट्स आसात पूण नेवर से हांवें केल्लें म्हूण नाकात तुका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या अवकाश मेळ्ळा तुवें केलां ऑलवेज तूं जेजूच्याकय पयलो वचनाका हें जेजू वरवीं साथ जालें बाब रॉबर्टाक तें खालतेपण मस्त आसा दॅट्स वाय यू ऑल लव हिम निमाणें मुखार पळय बरोवस आनी विश्वास दवर हॅलो फादर प्रोग्रामांत ताणें सांगलां वॉल्टीन विचारलें तुका बेन दिसांनी 2000 स्टुडंट्स आहात चॅलेंजीस आहात समस्या आहात बेन दिसांनी दिसता पूण हांवें ताज्या हातान सोडलां त्या ग्रोट्ट्याची काणी सांगली पाद्रेबान माय आवर लेडी ऑफ लूट्स ती सांबाळटा इतलीं भुरगीं आहात इतलीं बसात ती सांबाळटात आनी जुवांव 23 वॅटिकन सेकंड कावन्सील आपल्या वेळार ताका न्हीद पडनातली बाप रॉबर्टाक न्हीद पडना कोण गुत्तू ना देखून देवान ताका विचारलें तें नांव आसलें एंजेलो जुसेप्पे देव म्हणटा एंजेलो जुसेप्पे पवित्र सभा कोण चलयता पवित्र सभा हांव चलयतां तूं न्ही आतां न्हिदो वच तशेंच पाद्र्याचो विश्वास देवाचेर निमाणें बाब रॉबर्ट म्हणटा आय डू नॉट नो वॉट द फ्युचर होल्ड्स फॉर मी बट आय नो हू होल्ड्स द फ्युचर तो विशाव निमाणें आमकां लिसावितलेंच बी गुड स्टोल एंड द टावल बी ए ब्लेसिंग जेजूची वळख धरया एम्माउसाच्या शिसां बरी पेटलेल्या काळजान समकोच्या पावलान जेजूक वर्णया दुसऱ्यांक दिवंक आमकां मस्त अवकाश आसा तशें आमी करया उभी राहूया पवर्ताची प्रार्थना मोगाळ भावा भयणीनो आमी भुरगीं देवा बापाची कलतेपणी आमची मागणी ताचे समोर उबारुया आनी ताचें बेसांव मागून घेवया मोगळा बापा आमचो पाप साहेब सर्व बिस्प याजक प्रधान सेवक आनी धार्मिकांनी तुवें तांकां दिल्लें जिवीत तुज्या मिसावाक समर्पिताना तांकां तुजे कुर्पे देण्यानी बर आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान तांकां राखोवन व्हर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या आनी राज्याच्या राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी सेवा करच्याक तांणी उदार मनाचे जावंक आनी वायट सवयांचेर भ्रश्टाचार आनी कोट्या संगतीचेर जैत व्हरून एक बलिश्ट आनी एकवटी देश बांदून हाडच्याक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक जल्माचो भांगरो उत्सव आचरण करच्या आमच्या मोगाल बाब रॉबर्टाचेर तुजे बेसांव घालून तुजे मिसांव फलादीकपणी रुपीत करूंक कुर्पा दिले आसता तांकां तांच्या मुखल्या जिवितांती बरी भलायकी आनी लांब आऊक फावो करून मिसावांती तृप्ती फावो कर म्हूण मागता हांव
बाप्पा आमचे मागणे ऐक. बाप रॉबर्टाची मम्मी बेनेडिक्टा डिसोजा आणि पाप्पा जॉन आल्फ्रेड डिसोजा हांकां तांच्या उतर प्रायर बरे भलायकेन सांबाळ आणि त्याच परी बाप रॉबर्टाच्या भावा भयणींक आणि कुटुंबदारांक सदांच तुज्या मोगान शाबीत सांबाळ म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. बाप रॉबर्टान वावर केल्ल्या लूड्स इस्कालाचेर तुजी काकुलतीची आनी मोगाची दिश्ट घालून हांगासर शिकच्या भुरग्यांक, शिकोवच्या शिक्षकांक, वावुरच्या सर्वांक आनी इस्कॉलाच्या उदरगते खुशेन मेटाकाटच्या सर भावा भयणींक तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी बोर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. ह्या येवकरिस्त संभ्रमांत हाजीर जाल्ल्या सोमेस्तांक तुवें दिल्ल्या जिविताचे देणे मोगान मानून घेवंक शिकय आनी आमचे जिवीत सदांच जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्तान पोशीत करूंक आनी संतोषान आमचे जिवीत मोगा सेवेच्या खरण्यांनी फळादीक करूंक आमकां तुज्या कृपेन बोर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. सकड आमी हात जोडया. तुमच्या वैयक्तीक गरजांपासून एक घडी भर देवा लागीं मागात. तुमच्या कुडियेंत बरी भलायकी मोतीचें समाधान काडची हरी एक मेटां देव राखून उरून दी. तुमचो दिसपरतो ग्रास देव तुमकां फावो करून दी. तुमच्या मिसावांत वावुरांत सदांच तुमकां जैतेवन करूं. आमचे लागीं साबार आनी तांचे पासून मागोवंक विचारला त्या गरजेवन भावा भयणी पासून एक घडी भर आमी मागया. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा तुझे मुखार उबारली मागणी तू स्वीकार कर. पवित्र येवकारिस्ताच्या मेजा भवारी सांगात आयिल्ल्या आमा समेस्तांचेर तुझे बेसांव घाल आनी एका मनाची एका काळजाची आमकां कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या मोरी फात.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदा देव बापाक म्हणटा तसल्लें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आराधने बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळमेळ आमच्या त्या पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मनाक आमी भेटयता ती देणी स्वीकार कर. या बलिदानान तुजो पुतूस याजक आनी बली ताचे तुजी नदर घाल आनी ताच्या याजकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवे म्हाका पेटोवन हांवें तुका म्हणटा तसलो याजक आनी बली जावन निर्मी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन बसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदाराणी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासू पूर्ण दे करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाकणी ओरत्या दाबाच्या नामे करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तसू तो दुर्लभ निराप्रदी मेंढरो संसाराचे पाप काढता तो. आपण मरून ताणे आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि आपण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा करूस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मोळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तुजो मैत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जाल्यो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जवान जतस त्याने काळज घेतली तुका नव्यान धीन वाचलो ती आपल्यासी सांक दिली आणि म्हणे तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आणि ससनी कराराचे हे रगत पतकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसूत आणि समेस्त मनशा पसूत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासा करात. Bawarta so good burger to ya. बापा आमच्या सडवणेपासून तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या आण्यान बरीतपणा जिवानपणासो आणि सरगार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजे इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवी सभा तुका भेटयता तेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुज्या पुताच्या कुडीन आणि रक्तान पोसताय तांकां त्याच पवित्रत्म्यान भर आणि जेजू सभे एक कूड आणि एक आत्मो आमी जावं निर्मी. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आणि अशें देवाचे माये भाग्यवंत ओंकार मोरयेच्या तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्षकांच्या भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या आणि समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आणि पीटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आणि माणयाऱ्यां बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळ्या परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुझ्या पवित्र सभेक भावार्थान आणि प्रिती मोगांत तिरकर. तुझ्या वजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबांची मागणी दयेन तूं आयकून घे. कणवल्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे थंय आमी तुजी महिमा बगून ससनाद दोशी जातल्या म्हणून आमकां भरोसो आसा. ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मना धरून ताने शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावूया. तुझे नाम पवित्र तुझे
सर्वेस्परस वाईटांतली आमकां निवार दया करून या जिवेतान सबसकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुदोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळा आमी सर सुभागी. तयार केलाय सर्गीचे
उभी राहात. प्रार्थुया. बगेवून बापा ससनाच्या देवा, सर्गींच्या हुंड्यान तुवें म्हाका घटाय दिली आनी नव्या कराराची काल्स म्हाका पियोंक दिवन म्हजें काळी संतोषान भरलें. तुजी सेवा विश्वासीपणान करूंक आनी सगळे म्हजें जिवीत मोगान आनी धैर्यान मनशाच्या सोडवणे खातीर करसूं हे सर्गींचे जवान म्हाका सकत दिवं. सगळ्या म्हज्या बाबा भयणी बराबर हे प्रार्थना तुजे मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. दये करून बसा. बाप रॉबर्टाच्या बंगराळ्या जल्मा दिसा संदर्भी देवाक हरसूंक अर्गां दिवंक ह्या देव मंदिरांत जमो जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक याजकांक धर्म भयणींक कुटुंबादारांक सैऱ्यांक फिरगजगारांक एकाच उतरान देव बरें करूं. निमाणें गीत सोंपल्या उपरांत तुमी भायर वता आसतना तुमकां थोडें थंड पिवन खावंक थोडेशें थंयसर दवरलेलें आसा. तुमी तें सेवचें आनी आमच्या लुड्स सेंट्रल इस्कॉलाच्या मैदानाच्या कुशीन तुमी मॅटां काडची आनी थंयसर सगळें कार्य सुरू करच्याक एक 15 मिनटांची पावट आसा. जाता तितले बेगीन तुमी थंयसर आयल्यार वेळार आमकां कार्य सोबोवंक आनी आखेर करूं सादी जाता. ते लुड्स सेंट्रल इस्कॉलाच्या मुखल्या दारवट्या लागीं एक कार आड दवरलेलें आसा. ते तितकेशे कुशीन दवरच्याक विनंती. KA 19 ML 9554 ते गेटी लागींच आसा. पुरुशां वर भितर येतना आमकां इल्लेशे उपास जातात. 9554 कार तितकेशे बगलेन दवरा. ह्या जाका लागीं विनंती. मिसाचें निमाणें गीत गायता आसतना हांगासर मुखार एका तस्विरेक तुमी सांगाता मेळचें आनी तस्वीर काण जाल्या उपरांत तुमची ती मिसाची मुस्तायकी हांगासरच कोपेल मारांत कदेलांचेर दवरशाक तुमचे लागीं विनंती. परत तुमकां सोमेस्तांक ह्या लितुर्जी वांटे घेतल्यांक आनी लितुर्जीक आदार दिलेल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं. उभी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्व आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया.
Xavier, संभ्रमाक आयलेल्या तुमकां सर्वांक ह्या जगबापानो भयणीनो भुरग्यानो फिरगसगारानो सैऱ्यानो ल्हाना व्हडानो देव तुमकां बरी सांस दिवं. आनी आतां येदोळूच आमचो मनादीक रॉबर्ट डिसोजा बाप मुखेल सैऱ्यां संगी ह्या माटवांत येवचो आसा. एक संभ्रमीक प्रवेश आज ह्या माटवांत तो करता. आमी येदोळूच धन्य देवाक ह्या जाका खातीर ताका जिविताचें देणें दिल्ले खातीर देवाक अर्गां दिली. आनी आतां ह्या अभिनंदन कार्यांत परत्या संतोशान आमी वांटेली जावया. महत्वाच्या भागला लागीं पावलो आसा. ताका आमी आमच्यो बायलो पेटोवन ह्या माटवान स्वागत दिवया. आनी हे वेळी म्युजीक खेळटात आनी आमच्यो ताळयो आमी मुंदरून व्हरयत.
ताळयो पेटून बाप रॉबर्टाक मोगाच्यानो आमची बसका आमी स्वीकार करया. अडकुलो रे बुडकुलो तेला तुपाचो आमगेर एक बाबू जाला फिरिंगी रुपाचो. साधारण फिरिंगी रुपाचो फादर रॉबर्ट गरो गरो थांबडो थांबडो हे आपल्या उर्बायेचें अभिनंदन कार्य आमी सुरवात करता. बाप रॉबर्टाची एकली बहीण सिस्टर ताच्या कुटुंबान जायतीं धर्म भयणी आसात. तांच्या मागण्या ताचे संगी सदां आसा. आमचे फिरग जयंती सभार धर्म भयणी आसात आनी ती ताचे खातीर आमचे खातीर मागतात. आज बाप रॉबर्टाच्या बांगराड्या जल्म संभ्रमा दिसा मागण्यान ती सुरवात करतात. आंजेला कोवेंताच्यो आमच्यो धर्म भयणी.
अपुर्बायेन सर्वेस्पराक दिनवा स्तुती करण कार्याक सुरवात केल्ल्या आमच्या धर्म भयणींक आनी मदें आयकल्ल्या याजकांक बाब सूरज आनी लेस्टन हांकां देव बरें करूं. आंजेला कोवेंतांत रावून शिकच्या भुरग्यांच्या नाचा विशयांत हांवें उलोवची गरजच ना आनी हांव उलयना. ती विशेष तालेंतवंत आज ह्या कार्याक स्वागत असो डान्स ती करतली आंजेला कोवेंतांत शिकची भुरगीं. ಕೋರುವೆವು ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ
स्वागता सुस्वागता हो करूं देव बरें करूं भुरग्यांनो तुमच्या आपुरबायेच्या नाचाक आनी आपुरबायेच्या स्वागताक ही वेदी रिती आसूं नये ही वेदी संभ्रमूंक जाय आनी ही वेदी संभ्रमान भरूंक जाय आयच्या केंद्र व्यक्तींनी सैऱ्यांनी ही वेदी सोंपतना ही वेदी संभ्रमान भरतली हांवें वेदीर आपोवच्या मानाच्या सैऱ्यांनी दया करून वेदीर येवंक जाय आनी ही वेदी सोबोवंक जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता आज बंगराळो जल्म दिसाच्या रुंचो आईचो बर्थडे बेबी मनादीक बाब रॉबर्ट डिसोजा इजाई फिरगेचे सुविगार मनादीक दोतोर जेबी सल्डाना बाप फिरगज गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मनेस्त अशोक पिंटो फिरगज गवळीक परिशदेचे कार्यदर्शी मनेस्तीन अविता पिंटो फिरगज गवळीक परिशदेन 21 आयोगांचो संचालक मानेस्त गॉडविन पिंटो अंजला उर्सुलाइन कॉवेंताची वडील सिस्टर सेवरीन क्रास्ता सांतान्ना कापुचीन कॉवेंताचो वडील मनादीक दोतोर रॉकी डिकुन्ना लोयला जेजवीत घराचो वडील मनादीक बाप अनुष डिकुन्ना मनादीक रॉबर्ट बाप हांची जल्मदातार मम्मी मनेस्तीन बेनेडिक्टा डिसोजा मनादीक रॉबर्ट हांच्या भावां भयण पैकींचो एकलो मनेस्त राजेश डिसोजा देरेबायल फिरगजेचे विगार मनादीक दोतोर जोझफ मार्टेस बाप मंगळूर दिएससीच्या गवळी केंद्राचो डिरेक्टर आनी फिरगजगार मनादीक बाप संतोष रोड्रिगस लूट सेंट्रल स्कूल हाची उपप्रांशुपाल आसची मनेस्तीन बेलिटा मस्करेनस इजयचो सहाय्यक याजक मनादीक बाप सूरज लोबो इजयंत वावर दिल्लो जेजवीत सहाय्यक याजक मनादीक बाप लेस्टन लोबो हांणी सर्वांनी वेदीचेर येवंक जाय आनी बेगीनच ही वेदी संभ्रमूंक जाय म्हणून तांचे लागीं विनंती करता थोड्या वर्सां आदीं उप्पिनंगडी तावन म्हज्या गांवांत पुत्तूर तावन विटला तावन वंडोळ तावन सयत कोडयाळाक कारां आसलीं अंबासिडर कारार बसुल्ले तक्षण कोणी एक हॅप्पी नांत कित्याक म्हण सांगल्यार सक्कडी चिडकोण आसतात एक दोन टर्न जाल्या उपरांत तिके इशीन आयल्या उपरांत बंडोळ तावन तिके बीच रोड लागीं पावतना कार तेणे वचून इल्लें एडजस्ट जावन सक्कडी कम्फर्टेबल जातात आमकां सर्वांक कम्फर्टेबल करच्याक आपल्या स्वागताच्या उतरां मुखांत्र आमकां फील एट होम करच्याक मुखार येता फेर्गस गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस्त अशोक पिंटो
मोगाचें नांव देव बरी सांस दिवं तुमकां सोमेस्तांक. ह्या भुमीर आपल्या अस्तित्वाची 50 वर्सां संपवन तांतली मोळादीक तशेंच अमूल्य वर्सां विद्यार्थ्यांचेर आनी लोकांच्या सेवेन करसून क्रिस्ताच्या मेटांनी सोलून आपणाक वळखूनच्या अरेकलेच्या काळजा मनांत खुशाली ददोशी म्हणून चिटकाल्लो बांगराळो याजाक बांगराचो आचरसूंच्या ह्या वक्ता मोगान आसा केल्ल्या ह्या अभिनंदन कार्याक सर्वांक बरो येवकार मागोवंक हांव उबो आसां. पयल्यान पयलें आमच्या फिरगजीच्या वेगार बापांक, फिरगजींतल्या याजाक भावांक तशेंच आमच्या आपोण्याक पाळो दिवन हांगासर हजर आशिल्ल्या याजकांक धर्म भयणींक मानाचो आनी गौरवाचो येवकार मागता. फिरगज गवळीक परिशदेच्या मुखेल्यांक, गुरकारांक, प्रतिनिधींक मोगाचो स्वागत मागता. बाप रॉबर्ट हांच्या बंगाराचो अभिनंदन कार्याक तांचेर मोग दवरून तांच्या अभिमानान हजर आशिल्ल्या ताच्या कुटुंबाच्यांक आनी सैऱ्यांक, आमच्या फिरगजगारांक आनी सोमेस्तांक माये मोगाचो स्वागत मागता. ही सांज जावं दी मोगाची, एकवटाची आनी उगडासाची. बाप रॉबर्ट तुमकां परत्यान बागी जल्मा दीस आनी बंगराळ्या जुबलेवाचे सुभाशील. देव बरें करूं. मनेस्ता शोक ओके आमी तितके कम्फर्टेबल जाल्या. ल्हानपणार रोसाचें कार्य आसतना वाड्यांत रोस आसतना थोडीं रोसाक वेतालीं, थोडीं घराच आसतालीं आनी थंय हळे णव रोसा बसलो म्हणून आमकां कळोवंक गरनाळी येताल्यो. हळे आतां जेवण रोस पुसून जालो म्हणटाना आनी एक गरनाळ येताली आनी ताच्या उपरांत हळे जेवणाक बसले म्हणटाना आनी एक गरनाळ पडटाली. अशें गरनाळींतच आमकां कळटालें रोस खंयच्या लेवलाक खंयच्या हंताक पावला म्हणून. आनी आमकां घरा आशिल्ल्यांक कळटालें हळे आनी इल्ल्या वेळान पप्पा मम्मी आनी परत रोसाक गेल्लीं आतां पाटी येवचो वेळ जालो. आतां वेळ आयला एक विशेष रितीन संभ्रम करचो, केक कातरचो. केक कातरचो म्हळ्यार कितें इतलेंच म्हणजे केक कातरतना लेट्स सेलिब्रेट, कम ऑन लेट्स सेलिब्रेट, या संभ्रम करया. बाप रॉबर्ट लेट्स सेलिब्रेट मुखार या आनी तुमच्या जल्मा दिसाची, भांगराळ्या जल्मा दिसाची केक तुमी आतां कातरची. तुमचे आवय आनी तुमच्या कुटुंबाच्या संद्यां बराबर वेदिरासच्या सर्व मानेस्तां बराबर तुमी केक कातरची. आनी गरनाळी मारतना कळटा केक कातरून जाली जल्मा दिसाचो संभ्रम. बाब रॉबर्ट हांचो सोलोन उंच आसा. 50 गरनाळी, 50व्या जल्मा दिसा 50 गरनाळी आनी हो आपुरबायेचो संभ्रम.
ಲೆಕ್ಕೆಲ್ಲ ತಿಳ್ಕೊಂಡೆ 27 28 29 मोगाच्यानो आज बाप रॉबर्टाक बरें मागोंकूच जाय ताचे विशीं 2 बरे शब्द सांगूंकूच जाय पूण कोणें सांगचें एका सुमधूर तळ्याचो गुंड चिंतपाचो देवशास्त्री वय तत्वशास्त्री वय सर्वच्यागी चड कर्ण बाप रॉबर्टाक लागशिल्ल्यान वळखूनचो इश्ट आनी अभिमानी याजक तो आदीं सांजुजे सेमिनरीचो रेक्टर आतां देरे बैल फिरगजेचे विकार मानादीक दोतोर जोसेफ मार्टिस बाप हेच ते व्यक्ती आईच्या कार्यांत बाप रॉबर्टाक बरें मागूंक भोव जोगते व्यक्ती म्हूण दिसून आयल्यात जोसेफ मार्टिस बापानो दया करून येया उलया आमच्या रॉबर्ट बाबूक उल्हास या आमचे मदें आसलो पंगराळो पाद्र्याक गोल्डन प्रिस्ट बंगाರದ मनुष्य फादर रॉबर्ट फिरगेजीचो विकार फादर जॉन बॅप्टिस्ट सल्डाना वेदी राष्ट्रीय याजक फिरगेजीचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी 21 आयोगाचो संयोजक तशेंच फादर रॉबर्टाची आवय मम्मी ताची भाव भयणी कुटुंबाचे संदे हांगासर म्हजे मुखार आसले याजक धन भयणी जमो जाल्ले सगळ्यांक तुमकां भोव आपुरबायेची सुख समृद्धीची आनी भोव खुशाल करीत जावची सांज हांव मागतां पोरू निमाण्या शुक्रारा खबर मेळ्ळी फादर रॉबर्ट ह्या वर्सा निमाण्या शुक्रारा दीस जल्मल्लो पूण हांव एकच फावटी चिंतूंक पडलो ह्या वर्सा मात्र येवच्या वर्सा निमाण्या शुक्रारा तो जल्मना कित्याक म्हळ्यार ताचें व्यक्तित्व निमाण्या शुक्राराचें न्ही तो पास्कांच्या आयतार असो ताची जिणी ताचें हांसो ताचें हालचाल ताणें भोंवची ताणें उलोवची रीत जेजू जिवान जाला आनी जिवान जाल्ली खबर ताच्या उतरांनी ताच्या करण्यांनी हांवें म्हज्या दोळ्यांनी खुद्द पळयल्ली आनी आज तुमच्या समोर रावन ताका 2 शब्द बरे मागोवंक म्हाका भोव खुशी जाता अभिमान जाता थोड्याच वर्सां जावन बाप रॉबर्टाची आनी म्हजी वळख आनी भोव लागशिल्ल्यान आमी ताका एक नांव सांगचें अमेरिकान रॉबर्टाक बॉब म्हणटात देखून आमी सांगचें फादर बॉब तुमी सांगनाका जायत की तें सांगूंक खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार तो पळोवंक रावंड खुशी जाता ताका पळोवंक देखून रॉबर्ट म्हणच्याक हांवें ताका फादर बॉब म्हणचें देखून ह्या फादर रॉबर्ट विशयांत थोडे संगती आज सांगता तुमचे सांगता येदोळू साबार संगती आमी जाणाव 3 हंताचेर ताचे जिणयेचेर एक नदर घालूंक हांव खुशी व्हरतां फर्स्ट अबाउट हिज पर्सन सेकंड अबाउट हिज प्रोफेशनल लायफ प्रोफेशन एंड थर्ड एज ए प्रिस्ट ताच्या वैयक्तीक जिणये विशयांत ताच्या अबाउट हिज पर्सन कसलो मनीस दुसरें ताचें काम कसल्या नोमणेन काम करचो व्यक्ती आनी तिसरें आनी गरजेचें एक याजक जावन ताचो प्रभाव ताचेर आनी हेरांचेर जेजू संवसाराक आयिल्ल्या वेळार
ताचें उलोवणें आयकून ताचें मुखेलपण पळोवन ताचें बरें मन पळोवन एक स्त्री एक दीस धांवन आयली आनी म्हणाले, कोण ती आवय तुका जल्म दिल्ली, बागी ती आवय. आज हांवें सांगीत बागी तें कुटाम आनी फादर रॉबर्टाची आवय आमच्या सांगाता आसा. बागी ती आवय, बाबूय ती बापूय आनी बागी तें कुटाम असल्या महान पुताक जल्म दिल्ली. देखून पयल्यान पयलें माय तुका हांव विश करतां, कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. असल्या भोव सुपुत्र पुताक तुवें जल्म दिवन पवी सभेच्या सेवे खातीर धाडलेलो. आज कंडी जावन तुज्या काळजांत तो संतोश विशेश आसतलो. देखून फादर रॉबर्ट एक भोव अपुरबायेच्या कुटुंबांत व्हड जाल्लो. वामन पदाव फिरगजीचो तसो आवय, ताची आवय आमच्या सांगाता आसा. बापूय कारण निमती हांगासर भलायके निमती ताका येवंक जावना म्हण हांवें आयकलें. आनी ह्या कुटुंबांत भोव अपुरबायेच्या कुटुंबांत, भोव संतोश भरीत कुटुंबांत, देवबिरांतीच्या कुटुंबांत तो वाडलो. आनी हें कुटुंब देवाच्या देण्यांनी भरलेलें. आनी ह्या कुटुंबांत 8 जाणां भुरगीं आनी तांच्या पैकी रॉबर्ट तिसरो, पयलो विन्सेंट, सेकंड सेव्हरीन, तिसरो बाप रॉबर्ट, चवथें सिस्टर फिलोमिना, एसी सिस्टर प्रस्तुत कुवेट इस्कालान शिकयता, पांचवें एव्हलीन, सवो जया, सातवो राजेश आनी 8वो रिचर्ड. आनी आज दोगां भुरगीं एका कुटुंबाची देवाच्या सेवेक आनी उरलीं 6 जाणां भुरगीं अपुरबायेचें कुटुंबाचें जिवीत बांदून आसा. कितलें बागी हें कुटुंब, सादें बोळें कुटुंब, खस्टी कुटुंब. आनी ह्या कुटुंबांत प्राप्त जाल्लो बाप रॉबर्ट. बाप रॉबर्ट पळोवंक खुशाली, बरो वडोल सांगलें कोणेंगी पिरंगी रुपास, मासाळ, पळोवंक सोबीत. वय गी न्ही खंय गेल्यार ताची पर्सनॅलिटी इज स्टँडींग आवट. खंय गेल्यार दिसता तो. ताचो रंग जावं बरो, ताची सायज, ताचें हांसो तितलें मात्र न्ही, उदार मन आसचो पाद्र्याक. ताच्या लागीं केदाळ आयल्यार हांसचें, उलोवचें. पुरसाण जाली जाल्यार सगळो दीस इस्कालान शिकोवन इस्कालाचें सक्कट टेन्शन जाल्यार सांजेर हांव घरा आयिल्ल्या वेळार स्वागत करचो. फादर या बसा, जेवया, सांगाता, उलोवया, वेळ दिवचो. म्हाका पुरो जाला, सगळो दीस हांवें काम केलां, म्हाका मस्त टेन्शन आसलें, आज म्हणशेर ताणें सांगलें हांवें आयकोना. असो लोक खुशाल मोबाचो. देखून आज आमी पळयलें मिसाच्या बलिदाना वेळार इतले आनी तितले पाद्र्याब आयल्या जाल्यार ताचे ह्या मोगान, ताचें तें व्यक्तित्व, ताची ती पर्सनॅलिटी व्हेरी पॉझिटीव आनी तशेंच बांदून हाडची, कन्स्ट्रक्टीव. तितलें मात्र न्ही, मेकींग एवरीबडी हॅपी अँड जॉयफूल. ताचे विशयांत ताचे कश्ट, ताचें टेन्शन बोगलेक दवरून गिवींग अटेन्शन टू अदर्स. आनी असले जिनियस ऑफ फादर रॉबर्ट देवान आमकां एक याजक जावन फावो केला. वडोल फादर डेनिसान सांगलें, कशीं पाळां तशीं फळां. आनी ह्या कुटुंबांत हांव जाल्लो हें फळ देवाक कंडी जावन मेसवाला आनी सगळ्यांक आमकां मेसवाला. एक फादर रॉबर्ट ताच्या व्यक्तित्वावर, बिकॉज ऑफ हीज पर्सनॅलिटी. लेट मी कम टू हीज प्रोफेशनल लायफ. ताचें काम, ताची वृत्ती. कामान तो एक शिक्षक, ही इज अ टीचर ऑर ही इज अ लेक्चरर. आपलें सुरविल्लें शिकप ताणें ताच्याच गांवांत केलें, डिग्री केली आनी ताचे उपरांत MA इन पॉलिटिकल सायन्स मँगलोर युनिवर्सिटीन केलें. ताचे उपरांत B.Ed ताणें कुवेंपू युनिवर्सिटीन केलें. MBA ताणें एज्युकेशनल मॅनेजमेंट चेन्नई या मॅड्रास युनिवर्सिटीन केलें. वडोल सांगलें ताच्या भाशणांत, ताणें संभाशणांत सांगलां, हांव इल्लो सुशेगाद स्लो गेलो. उरले सेमिनरी वेताना आमचे बरी आहले, आमी रप्पा धांवल्या, 10वी क्लास जावनूच आमी धांवल्या सडावत पाद्र्याक. पूण हो इल्लो स्लो म्हळ्यार चिंतून, नियाळन, संवसार इल्लो पळोवन आनी चक्कड चिंतून मागीर दृढ करून गेल्लो याजक फादर रॉबर्ट. व्हडलें शिकप आसलें. ताचे उपरांत ताणें काम केलां. एक शिक्षक जावन सान लुईस कॉलेजीन सुमार 4-5 वर्सां काम केलां. उरले इस्कालांनी काम केलां. तितलें मात्र न्ही, फिरगजेंत आसतना ताच्या हळडेच्या फिरगजेंत क्रिकेट टीम बांदून हाडचें, युवा सणाक बांदून हाडचें, वारेड्या मट्टाक वेचें, DSCJ मट्टार समेत एक युवक जावन तो त्या दळा DSCJ मट्टार समेत पावला. एक एक्टीव आनी डायनॅमीक मॅन. फिरगजें जावं बरो, वारेड्यान जावं बरो, तरणाटो आसतना सक्कट संगतींनी तरणाट्या सांगाता मेळोन खेळचें, फिरगजेच्या जिवनांत भाग घेवचें, असल्या जिवनांत आनी व्हडलें मुसलें शिकप आसलो
फादर रॉबर्ट ताची जिणी ह्या जागी जिणी समर्पूंक दिल्ल्या उपरांत ओर्द मेळ्ळ्या उपरांत ताका उजिरे गेलो आनी थंय अनुग्रह म्हणलें इस्काल आसलें मस्त पंतवान आसलें थंयसर सुलाभ नासलें काम कश्टांचें काम जाल्यार त्या इस्काला खातीर जीव म्हणल्या बरी दिलो ताची जिणी त्या इस्काला खातीर समर्पिली भुरग्यां खातीर टिचरां सांगाता हाडचें मॅनेजमेंटा सांगाता काम करचें आनी ताच्या उपरांत फाटल्या सुमार 9 वर्सां जावन ह्या व्हडल्या अपुर्बायेच्या सिटीच्या लूड्स सेंट्रल स्कुलाक ताका हाडलो आनी आमी आयकलां तो आयिल्ल्या दिसतावन ह्या इस्कालांत एक नवो उजवाड म्हणल्यार बरी आयला हर एक फावटी आमी पळोवची इम्पॉर्टंट प्रोग्रामच्या इस्कालांत नॅशनल लेवल इंटरनॅशनल लेवल व्हेरी क्रिएटीव डायनॅमीक हे इस्काल इतल्या उत्तीन पावंडा काडचे जाल्यार खंडी जावन दीस रात ताणें वावर केला मिनत काडला आनी खंडी जावन देवान ताच्या वावराक बेसांव दिलां देखून प्रोफेशनली ही हॅज बीन एट द टॉप प्रोफेशनली हॅज बीन वन ऑफ द बेस्ट मॅनेजमेंट सुलाभ ना आमकां पळोवंक सांगूंक सुलाभ लूड्स इस्काल व्हडलें म्हण हायर द स्टुडंट्स आनी तांचे डिमांड चड आसात भुरगीं चड इलेक्शन तांचे पेरंट्साचे डिमांड चड आसात टिचरां आसात मॅनेजमेंट आसा ही हॅज टू कंबायन एवरीबडी ही हॅज टू स्ट्रायक ए बॅलन्स अँड दीस मॅन वॉज एबल टू स्ट्रायक ए बॅलन्स भुरग्यां सांगाता टिचरां सांगाता पेरंट्सां सांगाता तशेंच मॅनेजमेंट सांगाता भोव अपुर्बायेन काम कर सकाळीं जावन सांज मुशेर ऑफिसान रावून सगळ्यां सांगाता बरसून प्रॉब्लम ल्हानशे जाल्ल्या वेळार भोव अपुर्बायेन सुदारसून मॅनेजमेंट लेवलार कशें एक अपुर्बायेन इस्काल मानून हाडयेत ह्युमन रिसोर्स मॅनेजमेंट कशें आमी चॅनलायज करयेत आनी मॅनेजमेंट सांगाता जियेत आसतना कशें वडिलां सांगाता जियेत आसतना तांचें स्पंदन करून जियेत म्हणलो ओ बाप आमचो फादर रॉबर्ट बाप बाप बॉब ताका आमी निजाकी ताळयो दिवंक फावो कित्याक म्हळ्यार ह्या इस्कालाची किर्ती आसली भोव उसल्या पावंडाक ताणें पावयल्या हें ताचें प्रोफेशनल जिवीत भोव अपुर्बायेचें टू द पॉयंट डिसिप्लिन्ड आनी ताचें कितें काम करचें आसलें भोव अपुर्बायेन नितीन शिक्षे भोव अपुर्बायेन ताणें केलां आनी फायनली फादर रॉबर्ट एज ए प्रिस्ट 2010 वर्सां त्या वर्सा ताका वोर्द मेळ्ळेली आनी वोर्द मेळ्ळेल्या उपरांत तो थोडीं वर्सां उजिरेंत इस्काला सांगाता इगर्जीन ताणें वावर दिल्लो आनी ताच्या उपरांत हांगासर बेजय आयिल्लो इस्काला सांगाता ताणें फिरगजेन वावर दिला हांव चिंता फिरगजेच्या हर एका कामान तो मेतेर जाला ताचे शर्माव आयकल्यात भोव अपुर्बायेचे उसले चिंतपाचे तशेंच उजवाड फांकोवचे तसले ताचे शर्माव तितले मातर न्ही लोकांक सगळ्यांक तो मोग आसो पाद्र्या बायलो म्हणटाना सगळ्यां मोग आसो इस्कालांत ही हॅड टू बी ए प्रोफेशनल पण ही गरजेक आयिल्लो म्हणटा आसतना ही वॉज लायक ए फादर सगळ्यांक आपोवचें घरावेचें नांवां कांड उलोवचें जावं बरो गरबेज मेंता जावं बरो मोर्न जावं बरो काजार फिरगजीच्या हर एका क्षेत्रांत ताणें वांटो घेतला आनी हर एका क्षेत्रांत फिरगज विकाराक आनी हेर पाद्र्या सांगाता जिवन भोव अपुर्बायेचो ताचें जिवन ताणें जियेलां देखून एक याजक जावन ताणें जायत्यांच्या जिणयेंत उजवाड फांकयला शर्मावंत आमी आयकलें आमी ह्या पास्काच्या काळार आशिल्ल्या वेळार जेजूचे शिस खंय गेले पळय तांणी बरी कबार प्रगट केली संतोशाची कबार आनी फादर रॉबर्ट एज ए प्रिस्ट ही हॅज कम्युनिकेटेड द गुड न्यूज ताच्या उतरान आनी ताच्या करण्यान देखून 14 वर्सां याजक जावन भोव अपुर्बायेन सोमयेचो दिवो ताणें पेटोवंक शकला सोमयेचो उजवाड तो दिवंक शकला सोमयेची उतरां ताणें ताच्या उतरां प्रासट ताच्या जिणयेन ताणें परगटल्यान देखून एज ए प्रिस्ट ही वॉज ए गूड प्रिस्ट एक बरो याजक एक गूड प्रिस्ट तें टायटल खंडी जावन ह्या याजकाक आमी दिवयेत 3 संगती हांवें सांगले एक ताच्या खासगी जिणयेंत फादर रॉबर्ट सगळ्यांक मेसवल्लो तसलो ताच्या प्रोफेशनल जिवितांत सगळ्यांक सांगाता करून वावर करचो तसलो आनी एक याजक जावन जेजूचो मोग जेजूचो दिवो जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक शकता तसलो असलो एक याजक देखून आज 50 वर्सां संभ्रमच्या ह्या संदर्भार फादर रॉबर्ट सगळ्यां सांगाता मेळोवन खुशाल मनान संतोश भरीत काळजान तुज्या जिणयेक हांव बरें मागतां अँड से कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू फॉर ऑल दॅट यू हॅव बीन फॉर द लास्ट 50 years देव तुका विस्नार रितीनी बेसांव दिवं दी मुखलें तुजें जिवीत नंदन जावं दी
यू मे बी हे पर्सन विथ मिदास टच म्हळ्यार मिदास म्हळ्यार ताणें आपडलेलें सकट भांगर जातलें गे देखून तुवें येदोळ मुशेर सापडलेलें सकट भांगर जालां आनी मुखारी तुज्या जिणयेंत कितें तूं आपडटाय तातूंत संतोश जावं दी. म्हाका फिरगजेन वावरूंक चड आशा आसा, लोकां सांगात वावरूंक चड आशा आसा म्हणून परतून परतून तूं सांगतलोय हांव चिंता बेगीनच तुजी आशा पुरक जातली. सकडां सांगाता मेळोन तुका बरें मागता आसतना हांव आखेर करच्या पयलें निमाणें एक उतार सांगूंक आशेतां. बिकॉज यू आर 50. All the 5 words are very important. The F is how fabulous everyone thinks you are, Robert. The I in the 50 is how interesting all your experience have made you so far. The F again in the 50 is also for the fun you bring into everyone's lives. And the T is for how tender the way you show that people love you and care for you. And finally, the Y is just being you, the person that everyone adores. Once again, in the name of all gathered here, happy birthday, many, many returns of the day. May the Lord bless you. Happy Jubilee. May God bless you. May God bless your parents. प्रत्येक जावन तुज्या आवयक आनी बापायक बरी भलायकी दिवन दी म्हणून आमची आशा. सगळ्यांच्या नांवान तुका कॉंग्रॅच्युलेशन्स, ऑल द बेस्ट, गुड लक, थँक्यू. हांव सांगून खंय गेलां? हो, देवशास्त्री वय, तत्वशास्त्री वय. बाप जोसेफ मार्टिस, तुमी आपुरबायेचीं उतरां मोतयां विंचून ती आपुरबायेन गुंतून आमच्या बॉब बाबूक म्हणल्यान तुमकां देव बरें करूं आनी तुमचें तुमी आशिल्लें चड बरेंपण बाप रॉबर्टाक फावो जावं. आमच्या सदामी साग पोर एक दीस निमाणें गीत जावन एक कोयराचें न्ही हें गीत विसलें. म्हजो शीत जावं च्याक पूण गल्लें कांतार हें एका मानेस्तान सुरू केलें हें म्हजो तें चूक म्हणून एकल्या कडेन आनी एक म्हणालो कोयरांतच म्हजो तें चुकलें म्हणून आनी एकल्या कडेन तिसरो म्हणालो कोयरांत मायकार रावलो म्हजो आनी तितलें म्हणटा आसतना इगर्जेंत मुखार आशिल्ली एकली स्त्री तिणें स्टार्ट केलें म्हजो आनी इतलें जाताना आमी ह्या जाग साक्रिस्तीक पावुल्ले हांव रॉबर्टाक हांसो तोडवून तांकां कोणांत म्हजो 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 कोणाचो जेजू कोणाचो करेक्ट आनी जेजू आमचो सर्वांचो म्हूण कळीत आसा. बाबा रॉबर्ट कोणाचो? आमचें फिरगज पत्र इजयचो कळो तर्फेन भांगार ह्या जाका रॉबर्ट डिसोजा बापांक उल्हासून विशेष अंक ताणें तयार केला. कित्याक तुमी आमचे. ही उगडासाची पुस्तिका आतां मानदीक रॉबर्ट डिसोजा मोकळीक करतात. फिरगज गवळीक परिशदेंत 21 आयोगाचो संचालक मनेस गॉडविन पिंटो हो इजयचो कळो फिरगज पत्राचो संपादकी वय तो आतां मुखार येता घेवन ही पुस्तिका वेदी वयले सर्व मानेस्त हे मोकळीक करच्या कार्याक सांगात दितात.
आयचो बर्थडे बेबी मानादीक बाप रॉबर्ट डिसोजा आनी तांची जल्मदातार मम्मी बेनेडिक्ट डिसोजा हांणी हांगासर मुखार दवरली बसका सोबोंक जाय म्हणून तांचे लागीं विनंती करता. बाप रॉबर्ट कोंचो पोर पास्कां पेस्ताक थंयत गेल्लो वामद पदाव. ताचे 2 जाण भाव तांच्या कुटुंबां मुखार मुखार दिसतालीं, तांची आवय थंय दिसताली. म्हाका सांगूं जाय इतलेंच, बाप रॉबर्ट कोंचो वामद पदावचो वय पूण तेका कुटुंबांतलो आयचें हें कार्यक्रम देवा पवणी कुटुंबांत उपजतात म्हणून आमकां समजावंक शकत जाल्यार आनी हें कार्य देवा पवण्याक कारण जायत जाल्यार खंडीत जावन आमी भागी. मानादीक बाप रॉबर्टाक आतां ताची कुटुंबदारां अभिनंदन पाठोवन उल्हास पटयतात. ताची आवय हांगासर येदोळस आसा, ताचे भाव, ताचे वणयो, ताचे भावजी, ताचे कजन्स, भयणी, नेव्यू, निसस हांगा आसत जाल्यार तांणी सर्वांनी मुखार येवचें. एक घडीभर बेगीनच तांणी मुखार येवचें, वेदीचेर येवचें आनी बाप रॉबर्टाक तुमी पयल्यान पयलें उल्हासूंचें. सर कुटुंबदारांक एक अपुरबायच्यो ताळयो आमी दिवया आनी इतल्या अपुरबायच्या ह्या साकाक आमकां दिल्ल्याक तांकां आमी उल्हासया. देव बरें करूं. कितलो संतोष. तेणे देवा येणे देवा वामद पदोवच्या जॉन अल्बर्ट डिसोजा आनी बेनेडिक्ट डिसोजा हांकां 8 जाणां भुरगीं. तांचे पैकींचो एकलो मानेस्त राजेश डिसोजा आतां बाब रॉबर्टाक उल्हासून 2 उतरां उलयतलो. मानेस्त राजेश. मगुचनो सुमेस्तांक बरी सांज मागता. दट्ट विशांत फाटल्या 2 हप्त्यांत हांव आमी मस्तू आयकत येसांव, सोशल मिडियांत पळयत येसांव. आदल्या हप्त्यांत आमी पळयलें आसा हालो फादरान ती ताची जिविताची काणी 28th इयर आतां न्हू आमी सुमेस्तांक आयकूंक मेळिल्ली आसा. हर एका मनशाच्या जिवितांत एक ट्विस्ट आसता खंय.
आनी एक क्लायमॅक्स आसता खंय आमी सुमेस्तां कळीत आसा एका कुटुंबा जिवितांत एक दादलो शिकून आपलो फुडार वचून आपलें जिवीत बांदूंक मुखार येता आसतना आवयक आनी बापायक त्या पुता वयर कसलीं स्वप्नां आसतात म्हूण ही वॉज जस्ट 28 आनी आमी ताची मोगाची भोंवडां आमच्या घरा आनी एक ओणी येता म्हूण राखून आसले हांव बट देर इज अ ट्विस्ट इन द स्टोरी दॅट टू ह्या सगळ्या संवसाराक बाय बाय म्हणटा जेजूच्या मेटांनी चलच्याक पप्पा आनी मम्मा कडेन येवन सांगता म्हाका सेमिनरीक भरती जावंक जाय म्हूण ओणी बगलेक पडली जेजू आमच्या कुटुंबा जिवितांत मागीर मळावी रितीन थंयसर रमलो त्या देखून आमकां आयचे दिसता मस्त खुशी जाता आफ्टर वॉट हॅपन 28 इयर्स तुमकां सुमेस्तां कळीत आसा मोगाचें न्हू पूण 28 वर्सांच्या पयलें ताका दोग पिये आसले एक हांव आनी एक म्हजो भाव रिचा जें कितें आमी ताचे सांगात वाडून आयिल्ल्या आमकां मात कळीत आसा तुमकां ताच्या विशयान कांय कळीत ना थोडे फावटी आमी आयकल्लें आसा पिक्चरा बी बाकी म्हूण ते पिक्चर आतां हांगासर हांव इल्लेशें मात्र तुमचे कडेन वांटून घेता मगज न्हू आमचो दट्टू एक शिस्तसो सिपाही ताका शिस्त अशी जाय जेगी आमी बसचें मागणें करचें हात जोडचे एंट्रन्स डोराचे मॅट घालचे वॉशरूम क्लीन करचे ओली दोडच्यो मांदी दोडची इट हॅज टू बी व्हेरी व्हेरी सिस्टमॅटीक ताचेर तें कॉम्प्रमायज ना व्हेरी व्हेरी सिस्टमॅटीक मग न्हू येदोळूस ह्या जाग बाबांनी थंयसर सांगलें आसा ताका शिकपांत वाचच्यांत मस्त आसक्त डबल ग्रॅज्युएट आतां पळयल्यार ताच्या हातांत मिनिमम 3 न्यूजपेपर्स आसतात जर तर ताच्या हातांत ती न्यूजपेपर्स मेळनातल्यार घरा येता आसतना भावा कडेन सांगता रिचा 2 पेपर हाडणे म्हूण ताका जेवतनाय थोडी बडी बसून पेपरां वाचची वा रिलॅक्स करतनाय बसून पेपरां वाचची हव्यास आसा सिंगिंगांत ती मुखार शिकपांत ती मुखार एक लोक मोगाळ तुमकां कळीत ना हें बरो घरा येवन जर तर आमच्या घरा बसून आल्बम पळयल्यार तुमकां कळीत आसा ही वॉज अ व्हेरी फेमस ब्रेक डान्सर व्हडलो ब्रेक डान्सर तो जावन आसलो आर्टिस्टूय जावन आसलो मोगाचें न्हू नाटकांत युवक मंडळ म्हणून एक तांचो संदो आसलो तांतू सडावत ताणें फिमेल असो पार्ट घालचो आसलो जर तर कोण मनीस स्त्री मेळना तर तो पार्ट ताणें खेळचो आसलो संगत क्लेनिनेस आनी तेन्ना ಹೊಸದಿಗಂತ ರಾಜಪತ್ರಿಕೆ सुधा मंगळा ही पुरा मॅगझिन्स मस्त फेमस ते ಹೊಸದಿಗಂತ आनी उदयवाणीकी ताचे कॉलम्स येताले वीकली कॉलम्स येताले ताका बरोवनचे हव्यास आसले आनी तेन्ना लायब्ररीक वचून आमी ताका बुकां दिवचे आसले आनी मगच न्हू म्हाका आनी भावाक इतले कस आसले की वामद पदव बिल्लाडी कारीमले बंटोळू हेणे पुरा दट्टूची वळख आसली तुमकां सत्य सांगता हांव शिकपांत तितलो हुशार नातलो कित्याक आमची आर्थीक परिस्थिती तितली बरी नातली पूण आमी इस्कालाक येताना आमच्या टिचरींक आमचे वयर इतले एक्सपेक्टेशन्स आसले की दट्टू तितले बरें घेवन शिकता तुमकां कित्याक शिकोवंक जायना म्हूण पूण ते मार्गदर्शन घेवन आमी हांगासर मुखार आयिल्लीं आसा मगज न्हू देव तेंपलाच्या सर्व संघ संस्थांनी दट्टू मस्त क्रियाळ आसलो YCS ICOM कॉलेज युनियन सुद्दां प्रेसिडेंटूय जावन आसलो ताका गादयांत कोसून गोत्ता आसा नेज लावन गोत्ता आसा भात लुवन गोत्ता आसा भात बांदून गोत्ता आसा भात बोडोवन गोत्ता आसा भात उकडून गोत्ता आसा भात उकडिल्लें गोणयेन घालून आल्लारान घालून थंयसर तांदूळ करून हाडून तें पेज करून जेवंकी गोत्ता आसा जिवितांत कितें पुराय एका मनशान कश्ट काडून जियेचे ते सर्व कश्ट काडून तदनंतर तो सेमिनारीक भरती जाल्लो आसा मगच न्हू आयचे दिसा चड उलोवंक वचना पिक्चर इतलेंच बाकी आसलें कित्याक आमचो दट्टू आमकां केदाळे एक सखत आमकां दोग व्हडले भाव म्हाका आनी रिचाक तांकां आमी केदाळे जोडयत म्हणजे विन्सी दट्टू आनी आप्प दट्टू आप्प आमच्या रॉबर्ट दट्टूक केदाळे आमच्या पप्पान अप्रा म्हणचे मायन आप्पू म्हणचे आनी आमी भावंडांनी अप्पन्ना म्हणचे आनी आमची ती सळवळ जावन आसा आयच्या दिसा जमलेले समेस्तचे नांवे सोजा कुटुंबाच्या तर्फेन हांव पयलें देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बिजे देव तेंपलाच्या विगार बापांक मनादेक बाप JB सलदाना इतलें आपुरबायेचें कार्य हांगासर उबें केल्ल्याक आमकां इतली खुशी जाता मगच न्हू एक ह्या जाग बापू थोडे बटी सांगतात वस्तू रुमळून सो एक पातोर आसले बरें खंय बरें उलयतात पाडी उलयतात आनी
आनी आजकालच्या संवसारांत आमी सुमेस्तांक कळीत आसा एका याजक बापाक एका धर्मी भयणीक कितले चॅलेंजीस फूड करूंक मेळटात म्हणून आनी तसले पुरो चॅलेंजीस फूड करता आसतना मोगाचे न्हू तुमी इतल्या अपुर्बा रितीर अनकंडिशनल लाव आमच्या भावाक दितात म्हणून जाल्यार आमकां आच्यानी व्हरतो संतोष दुसरो खंयचो ना त्या देखून दुसऱ्या वंदी आमी हांगासर बिजय देवतेंबलाच्या सर्व फिरगजगारांक आमी देव बरें करूं म्हणटा दट्टून काडच्या हर एका मेटांत ताच्या संगाता तुमी चलल्यात ताणें केल्ल्यो धाकट्यो सुकी तर तुमच्या पोटान घालून तुमी ताका बक्षिल्लें आसा आनी आयच्या दिसा इतल्या अपुर्बायेच्या फेलिसिटेशन करच्या चेहऱ्या वयर तुमी ताका बसयला संघदस्त गवळीक मंडळच्या उपाध्यक्ष संघ संस्थेच्या समेस्तांक मोगाचे न्हू परत एक पडी सोजा केल्या कुटुंबाचे तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा परत एक पडी म्हज्या मोगाचे दट्टूक हॅपी 50th बर्थडे थँक्यू देवा पळोवनय कुटुंबांत उद येतात आनी कसल्या कुटुंबांत उद येतात मानेस्त राजेश अपुर्बायेन तुवें बाप रॉबर्टा उदेशी वळगिना गुट्टू आमचे लागीं सांगलाय तुका देव बरें करूं बाप रॉबर्ट डिसोजान आपले सेमिनारीचें शिकप शिकल्लें मुंबईंतल्या पापा पियूस देवाचे सेमिनारीन गोरेगांव सेमिनारीन आनी मंगळूर DSCGच्या गवळी केंद्राचो डिरेक्टर आनी फिरगजगार आमचो मानदीक बाप संतोष रोड्रिगासी थंयच शिकल्ले थंयचो रॅक्टर परफॉर्मन्सार येता म्हणटालो फादर रॉबर्ट ताका शिकयल्लो ताचो रॅक्टर येवन पावोंक ना पूण मुंबईंतलो सेमिनरीचो संगती लगींच आसा बाप रॉबर्ट थंय वचून थोड्याच तेंपान फादर संतोष थंय तावन भायर पडल्लो याजक जाल्लो तो फिरगजगारी वय बाप रॉबर्टाक देवा पुणेला बोल्ल्यांत हे फिरगेजेचो वांटो मोठो आसचेत बाप संतोष रोड्रिगासांचे तावन मुंबईंतले सेमिनरीचे नदरेन आमच्या बर्थडे बेबी बाप रॉबर्टाक उल्हास आनी मान ओरपूंची 2 उतरां वेदी रश्या बंगराळो म्हजो इश्ट बाप रॉबर्ट मनादीक विगार बापानो वेदी रश्या याजक बाबानो धार्मीक भयणी फिरगजेचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी फादर रॉबर्टाची मम्मी माय भाऊ भयण आनी हांगासर आसचे कुटुंबादारां सर याजक बाबानो आनी फिरगजगारांनो म्हजी आनी फादर रॉबर्टाची इश्टागात 22 वर्सांची 2002 जुनांत म्हाका सेमिनरींत आसतना खबर मेळ्ळी खोडयाळ तावन एकलो सेमिनरिस्ट येता म्हणून म्हाका भारी खुशी कित्याक आमी भोव थोडे आसल्यान थंयसर बंबई सेमिनरींत खोडयाळचे आनी एकलो येता म्हणटा आसतना खुशी आनी ताका राखोवन रावलो आनी आयिल्ल्या दिसा पळोवन निजाकी खुशी जाली कित्याक सोबीत आनी पुडपुडीत फादर रॉबर्ट ब्रदर रॉबर्ट त्या दळा थंयसर आयलो आनी त्या उपरांत म्हजी आनी ताची इश्टागात मुंबय सेमिनरी एक कुटुंबाचें वातावरण आसलें आमी आसतना कित्याक आमचे रेक्टर आमचे प्रोफेसर आनी आमचे सेमिनरिस्ट सांगाता आमचे मागणे सांगाता आमचे जेवण क्लासीन सांगाता मेळटलें सांगाता खेळचें अशें एक इश्टागातेचें वातावरण आनी आमी सांगाताच थंयसर करशिल्ल्यो त्यो घडयो सेंट पाय सेमिनरी गोरेगांव ब्रदर रॉबर्ट थंयसर येता आसतना म्हजें निमाणें वर्स म्हाका उरल्यात कालीच 4 म्हयने हांव ऑक्टोबरांत थंय तावन भायर पडलो हो रॉबर्ट जुनांत भितर आयलो पूण ते 4 म्हयन्यांनी जाल्ली ती वळख आनी इश्टागात दाट जावन आयली हर एका वर्सा तो गांवाक येता आसतना म्हाका मेळटलो आनी हांवूय ताका मेळटलो आनी आमचें संभाशण मुंबईंत कितें जाता ह्या विशयांत सेमिनरींत कितें घडटा ह्या विशयांत आमी तवळ विचार विनिमय करतल्या आनी आमची ती इश्टागात वाडोवनूच आयली मुंबईंत मोंती फेस्त आचरण भोव चप्पे आनी त्या दळा आमी कोडयाळगारांनी हें चप्पे जावंक सोडचें नाका म्हणून कितें तरी करचें आसलें आनी फालाणो एक दीस नम्यारन आमी
गुडयाळच्या ब्रदर आनी आमच्या सैऱ्यांच्या घरा वचून कांय रांदून हाडचें आनी कोणाच्या एका कुडांत सांगाता मेळोन जेवचें. हांव फायनल इयरांत आसलो जाल्यार म्हजें कूड इल्लें व्हडलें आसलें आनी म्हज्या कुडांत मोंती फेस्त जेवलें तें घडीत आजुनूय म्हज्या मतींत आसा. रांदयचे आयटम मेन कोर्स जाल्यार दुकरा मास आनी मासली सायड डीश जावन आसताली. आनी अशें फेस्त जालें. नेक्स्ट दिसा रॉबर्ट आयलो. दुकरा मास उरलांगी वोर्न मुग्दालेंगी म्हणालो. इल्लें आसा कोणाक सांगनाका, हांव आनी तूं ಒಟ್ಟು बसून काबार करया म्हळें. खंडी जावन दादोसकायचे दीस ते आमी सांगाता मेळोन करशिल्ले, सांगाता आमी खेळटल्या आनी अशें भोव आपुरबायेन आमचे दीस गेले. आयच्या ह्या प्रोग्रामाक तासो आनी म्हजो मोगासो रेक्टर फादर क्लिओफस फर्नांडीस येवंक आसलो. तो रामाच्या आयतारा दिसा अवचित्त सीक पडलो. तो मागीर हॉस्पिटलांत एडमीट जालो आनी ताणें येवची पुरा मांडावळ जाय आसली. काल ताणें म्हाका कोडयाळ पावोन आज ह्या प्रोग्रामाक आसचें हें सकट जालें, पूण टिकेट कॅन्सल करी जाय पडली आनी ताणें ताका येवंक जावना. पूण ताणें एक मेसेज धाडल्या. I am missing the joy of celebrating the marvelous life of Father Robert on his 50th birthday. I remember him as a very kind, pleasant, outgoing person, coupled with a sense of discipline and hard work. All these qualities have enabled him to achieve success as a priest and educationalist. All this put together make him a very charming and attractive personality. He is a treasure for the church and his family. I pray that the good shepherd Jesus guide and protect him in the years ahead. Father Cleophas Fernandez. Mogachano Father Robert अविशंत इस्ता गतीची बोगणां सांगाता घालून हांवें सांगचें जाल्यार ताच्या त्या नांवांत 6 अल्फाबेट आसात. द फर्स्ट वन इज आर आनी तुमकां कळीत आसा ही इज अ मोस्ट रोमॅन्टीक पर्सन. एम आय रायट? ताका पळयतना परतून ताका पळया म्हण जाता, ताचे कडेन उलया म्हण जाता. ताचे ते तांबडे गाल आनी ताचे ते सुबीत वदन पळयतना परत आनी परत ताचे कडेन उलया आनी ताचे सांगता वेळ करसिया म्हण जाता. इज अ व्हेरी रोमॅन्टीक लवींग पर्सन. मोगाळ व्यक्ती तो. ओपन मायंडेड. खंयच्याय संगती ताचे लागीं उलोवप येता. हांवें म्हज्या जिवितांत कितेंय कस आसा जाल्यार ताचे लागीं सांगलें आसा. ताचे कस ताणें म्हजे सांगाता वांटून घेतलें आसा. तशें ओपन मायंडेड. ताचे लागीं कांय लिपोवन दवरिचें म्हणून ना. ओपन हार्टेड पर्सन. केदाळय उक्त्या काळजाचो. आनी बर्थडेच्या आज मिसाच्या पयलें ताका विश करन रॉबर्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हूण ताका पटलून धरतना म्हाका कर्लान बेड्डा पडलें. बरें जालें. He is a brilliant man. ताका सेमिनरींत जॉइन जावच्या पयलींच डिग्री आसल्यो आनी सेमिनरी जाल्या उपरांतय ताणें डिग्री घेतल्यो आनी ह्याच फिल्डान मुखारसून गेलो. कितेंगी खंयसर स्टॉप पडलें या आखेर जालें ना जाल्यार आमच्या APJ अब्दुल कलामाक फाटी घालता आलो तो. He is a very person eager to do something new. खंयचेंय नवें आसा ताका तें लायक तें पोरणें आसा तें सोण सोडया म्हणटा. आमच्या इश्टागातीन ती खंय दुसरो जागो आसा थंयसर या ताच्या हांगासर लुड्सांत आमी पळयता ताच्या मिडियांत सोशल मिडियांत नवें सावन केदाळाय ताणें करची ती ताची एक लायफस्टायल. इगर टू डू समथींग न्यू. ही इज अ मॅन ऑफ रिजन. राजांव आनी रेस्पॉन्सिबिलिटी. मस्त आमी ताच्या विशयांत आयकलें. खंयचेय संगती तो चिंता आनी तें जबाबदारेन पंथाक पायता. इज अ ट्रस्टवर्दी पर्सन. म्हज्या जिवितांत हांवें ताका पळयलो प्रामाणीक आनी ट्रस्टवर्दी पर्सन. आनी जेजू जर आज आयलो हांगासर रॉबर्टाक पळोवन म्हणटालो पळया हो एक बंटवळगार. हाचे थंय कसलेंच कपट ना. आयच्या ह्या बागी दिसा फादर रॉबर्ट तुमकां बरें मागता. तुमच्या इश्टागते खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आमची ती इश्टागात सदांच आसूं दी. तुमकां बरी भलायकी, मतीक समाधान, तुमच्या मुखल्या मिसवांत गरज आसा ती सर्व आशिर्वादां तो सांत फ्रांसीस झेवियर आमचो हांगासर पात्रून दिवं दी आनी तुमचें मुखलें तें याजकी जिवीत नंदन जावं दी. हीच म्हजी आशा, हेंच म्हजें मागणें. थँक्यू सो मच.
आनी थोड्यो कुशी बाप रॉबर्टाच्यो आमच्या मुखार उक्त्या केल्ल्या खातीर बाप संतोष रोड्रिगस तुमकां देव बरें करूं. फिर्गजेचे वा फिर्गजेक विगार भावार्थाची सोबाय तर काजितोर भावार्थाचो शृंगार. आमचे इजय फिर्गजेंत वावुरची एकली स्टाफ एक दीस विचारी, फादर हें काजितोर म्हळ्यार कितें परतूच. हांवें म्हळें अळे काजितोर म्हळ्यार तें एक तोर, तें आजून आंबो जावंक ना, जून जावंक ना. हें तोर जून जाताना विगार जाता. आतां काजितोराचे विशय कित्याक रोमातावन हाडयलां पापा सायबाचें बेसांव पायणेल करून सजयलां तें आतां वासचार आसांव. रोमातावन हाडयलां पापा सायबाचें बेसांव पायणेल करून सजयलां तें आतां वासचार आसांव. पापा सायबाच्या बेसांवाची उतरां वाचता इजय सो काजितोर. बाप सुरज लोबो हांणी हीं उतरां वाचतास ताळयो पेटयां आमी सर्व. His Holiness Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Reverend Father Robert Dsouza on the occasion of his 50th birthday, and through the intercession of Blessed Virgin Mary invokes an abundance of divine graces. St. Francis Xavier Church, Bejai, Mangalore, 29th March 2024. आतां फिर्गजेचे सर याजक सांगाता मेळून हें पायनेल आमी फादर रॉबर्टाक अर्पिता. त्या दीस डीसीन इस्कलाक रजा दिल्ली. डीसीन इस्कलाक रजा दिवची कित्याक पावस आयल्यार. आनी बाप रॉबर्ट व्हडली एक सत्री घेवन रजा जाल्यार इस्कलाक आयिल्लो. येवन शिरकलो कित्याक म्हळ्यार आयलो एक पावस शिरान धरिसो आनी हाची सत्री घट आसा म्हूण आयलो. हांगा अशें ह्या ग्रावंडाक पावता आसतना अशें वारें आयलें की बाप रॉबर्टाची सत्री हालताली. पूण बाप रॉबर्ट वयर पळयता ते सत्रेक जायत्यो काडयो आसुल्ल्यो आनी त्यो काडयो घट आसुल्ल्यो. बाप रॉबर्टान चिंतलें व्हडणी हांव इगर्जेक पावच्यान ही सत्री म्हाका सांबाळटली. बाप रॉबर्टाचे जिणयेकी जायत्यो काडयो आसात. तो एक दिशेचो व्यक्ती न्ही, तो एक ऑलरावंडर. आतां आमचे इजय फिर्गज गवळी परिशदेची कार्यदर्शी मानेस्तीन अविता पिंटो तांचे विशीं बरयल्लें हें सबार काडयो आसचें, सबार दिशे आसचें तें मानपत्र आमचे सर्व मुखार आतां प्रस्तूत करता आनी तें उपरांत बाप रॉबर्टाक आमी अर्पीत केल्या. बांगरड्या जल्म दिसाचे उल्हास. मानादीक बाप रॉबर्ट डिसोजा, प्रिन्सिपल लूट्स सेंट्रल स्कूल इजे. मोगळ मानादीक बाप रॉबर्ट बापानो, जिवितसो बंगारोत्सव संभ्रमच्या तुमकां वर्त्या मोगान, उपकारी मनान आनी व्हडा अभिमानान इजय फिर्गजेचो विगार, सांगाती याजक, धर्म भयणी आनी देव परजा तुमकां रास रास उल्हास पाठयता आनी हें मानपत्र तुमकां समर्पिता. बंटवळ वामदपदव गांवच्या श्री जॉन आल्बर्ट डिसोजा आनी श्रीमती बेनेडिक्टा डिसोजा हांचो तिसरो पूत जावन मार्चाच्या 29 तारखेर 1974 इसवेन तुमी जल्मल्यात.
वामद पदव आणि पुत्तुरांत पदवेपर्यंतले शिकाप जोडून उपरांत वेगवेगळ्या युनिव्हर्सिटीतावन राज्यशास्त्रांत स्नातकोत्तर पदवी, MBA पदवी आणि समाजशास्त्रांत स्नातकोत्तर पदवी, B.Ed पदवी जोड मंगळूरच्या संत अलोशियस कॉलेजींत उपन्यासक जावन सेवा दिवन उपरांत देव आपण्याक पाळो दिवन मुंबयांतल्या सांत पियूस सेमिनारीन येजकी तरबेती जोड एप्रिलाच्या 15 तारखेर 2010 इसवेन तुमकां येजकी दिक्षा लाभली. येजकी जिवितांत सुरविल्ली 5 वर्सां उजिरे सांत आंतोन फिरगजेचे सहाय्यक विगार जावन अनुग्रहा पीयू कॉलेजींत उपन्यासक, डीन आणि उपरांत प्रिन्सिपल तशेंच हायस्कुलाचे मुखेल मेस्त्री जावन तुमी सेवा दिल्या. मेयाच्या 25 तारखेर 2015 इसवेर तुमी लुड्स सेंट्रल स्कूलाचे प्रिन्सिपल जावन हुद्दो स्वीकार केलो आणि आमच्या फ्रांसीस सवेराक समर्पून दिल्ल्या इजय फिरगजेक तुमचे येणे आमकां मेळिल्ले वर्ते बाग. फाटल्या 9 वर्सां तावन इस्कॉलाच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धी खातीर तुमी वावर नसत मात्र न्ही तुमच्या स्पश्ट दिश्टाव्यान आणि विशेष समर्थेन इस्कॉलाचें नांव राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय मट्टर सयत उंचायेक पावोवन 2019 वर्सा इस्कॉलाक इंटरनॅशनल स्कूल अवॉर्ड जोड दिवन स्थापकाची स्वप्नां तुमी साकार करून दाखयल्यात. इस्कॉलाच्या इतिहासांत AICS अध्यक्ष जाल्ले व्हडल्या अभिमानाची गजल मात्र न्ही ह्या हुद्द्यार तुमी वेगवेगळी कार्य आयोजन कर आमच्या इस्कॉलाक कीर्त हाडल्या. लुड्स इस्कॉलाचो प्रांशुपाल जावन इस्कॉलाच्या किंडरगार्टन भुरग्यांक खेळोंक अवकाश जावच्या सोबीत प्ले एरिया आसा केला. भितरल्या कुशीचो जागो वापर रंग दिवन तो जागो भुरग्यांक खेळोंक मेळचे बरी केला. कांय वर्सां इस्कॉलाचे 100% रिजल्ट आयला मात्र न्ही डिस्टिंक्शन जोडिल्ल्या भुरग्यांचो संख्यो सोडूनच गेला आणि हांगा शिकली भुरगीं बऱ्या हुद्द्याक पावल्यात. इस्कॉलांत भुरग्यांचो संख्यो सोडून येवच्या वक्ता LCS रुपयोत्सव संदर्भार नवे सिल्वर जुबली ब्लॉक आसा करून सर्व रितीच्यो सवलत्यो तुमी दिल्यात. कंप्युटर लॅब सांगता, सायन्स लॅब, मॅथ लॅब आसा करून डिजिटल लर्निंग बोर्ड्स घाल्ले आमच्या परिसरांतले पयले इस्कॉल जावंक पावला. खेळा क्षेत्रांत भुरग्यांनी सडीत उमेद दाखोवच्याक इंडोर स्टेडियम आसा केला. आमच्या धरतेचे संरक्षण करच्याक ग्रीन कॅम्पस आसा केला आणि धरणीचे उदक जिरोवचे प्रयत्न केला. दुर्बळ्या आणि गरजेवंता विद्यार्थी थंय खंत हुस्को आसा देखून तुमी विद्यार्थी तावन खणा वरवीं जमून विद्यार्थी मुखांतरूच वांचचे प्रयत्न कर दान संग्रहण अभियान यशस्वी रितीन मांडून हाडला. कोविड पिडेचे समस्ये असल्या वेळार सगळ्या सिब्बंदीक संपूर्ण सांबाळ मात्र न्ही आसता इस्कॉलाक भुरग्यांक आपोवनाच्या ड्रायव्हरांक सयत कुमूक दिवचे बरें मोन दाखयला. लुड्स इस्कॉलाचे लायब्ररी नवीकृत केल्या. वेळा काळाक सरी जावन लुड्स इस्कॉलाच्या शिक्षकांक विविध क्षेत्रांनी जाय आसची तरबेती दिवची प्रयत्न केला. भुरग्यां लागीं मात्र न्ही आसता तांच्या वडिलां लागीं बरो संबंद तुमी दवरला. इतलेंत न्ही आसता आमच्या परिसराच्या विविध धर्माच्या मुखेल्या संगी तुमी बरो संबंध दवरला म्हूण सांगूंक खुशी व्हरता. तुमच्या ह्या कळमितनांतल्या वावरा वरवीं आमचे लुड्स सेंट्रल स्कूल आमच्या परिसरांतले भोव उत्तम इस्कॉल जावन फुलोवन आयला. इस्कॉलाच्या तुमच्या ह्या राटावळी मदीं आमच्या फिरगजेक दिल्ली सेवा आमी वाखणता. आस्त्या मुखामळाचे खुशाली मनाचे मोगाळ आणि मैपसी याजक जावन सर लोकांन एका कुटुंबा परी एकवटान आणि संतोषान
हांसून जिवंक जाय म्हूण आशेवच्या तुमी फिरगजेच्या सर लोकांची काळजां मनां तुमी जिखल्यान भुरग्यांचो विशेष मोग आसच्या तुमी तांचें व्यक्तित्व रुपीत करूंक इस्कॉलान आनी फिरगजेंत हर प्रयत्न केला. वाड्याच्या फेस्ताक गरबेजमेंटा वेळी घराघरांक भेट दिवन इजे फिरगजेच्या हर एक कुटुंबाक तुमी उर्बेन भरला. फिरगजेच्या हर एक आत्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यांनी तुमी विगार बापांक विशेष उमेदीन भरपूर सहकार दिवन ती यशस्वी जावंक आदार दिला. तुमच्या आयच्या बागीत दिसा सोम्या देवाक तुमच्या जिविताच्या देण्या खातीर अर्गां दिता आनी तुमचो काळजांतावन उपकार बावडटा. जिविताची 50 वर्सां संपयतना ओर्त्या मोगान हे मानपत समर्पिता आनी तुमच्या मिसावान देवा बापाची विंसनार आशिर्वादा मागता. आमच्या ताळयांच्या आवाजाने देव बरें करूं अविता पेंटोबाई आनी सर्वां. गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड म्हणलें इंग्लिशांत एक कंतार आसा. ताचें एक वर्स हांवें कोंकणीन गेला. हर एक ल्हानशें केत्र रातच्या मळबार मिणमिणचें हर एक सकाळचो दवा थेंबो हर एक किटळ उज्याचें उज्या आकट्यान परजळचें हर एक दृश्य अपूर्बायेचें हर एक दोणू मळबालें हर एक सोबीत पिसोळें सांगता सोमेस्त लोकाक बरवो सुंदर आसलेल्यांक आनी संदेश होस देव आजून मोग करता. देव आजून आजून मोग करता. घाल तुकास देवा हातान सदां स्वताच्या कृत्यांक देव जब्बर थरान आमच्या मोगार पडला म्हूण देव जब्बर थरान आमच्या मोगार पडला म्हूण. वय फादर रॉबर्ट तुमी देणे आमचे फिरगजेक आनी तुमचे मुखांतर देव आमचे फिरगजेच्या मोगार पडला म्हूण आमकां कळीत जालां. आतां फिरगजे तर्फेन आमी तुमकां अभिनंदन पाठयता उल्हासिता आनी बरें मागता.
हांवें वडोल सांगल्ल्या त्या गिताचो आनी एक वेर्स आयच्या दिसा भोव जगतो. हर एक दादलो आनी स्त्री मोगा बांदान एक जाल्ली, हर एक ल्हानशें नवें बाळ, हर एक ताळो मोगासो दुबळ्या धाकट्यांक बुजोवचो, हर एक हांसो विस्तारचो, हर एक हात मोगवाणचो, हर एक थेंबो रक्ताचो, आनी संदेश होच देव आजून मोग करता, देव आजून आजून मोग करता. घाल तुकाच देवा हातान सोदां स्वताच्या कृत्यांक, देव देव जब्बर थरान आमच्या मोगार पडला मोग, देव जब्बर थरान आमच्या मोगार पडला मोग. आमच्या विकार बापांनी जेवण आखेर जाता आसतना तांची ल्हान व्हड कार्यक्रमां आमच्या याजकां समोर सांगची आनी आमच्या सर्वांतर्फेन बाप रॉबर्टान जाप दिवची. तुमकां कळीपणी आमी सोण्ण घालाय फादर. विकार बापानो, तुमी आतां तुमच्या उल्हासूच्या उतराद्वारे आमच्या बर्थडे बेबीक उल्हासूंक उलो दिता. बंगराळो जल्म सो संभ्रम सुलोवच्या बाप रॉबर्टाक बरे मोगच्याक हांगासर हजर जाल्ल्या ताची आवय, कुटुंबाचे सांदे, याजक भाव, धर्म भयणी, बाबानो, भयणीनो, फिरगजगारानो, तुमच्या सोमेसांच्या नांवान पयल्यान पयलें परत एक फावटी बाप रॉबर्टाक बऱ्यो ताळयो दिवन बंगराळे उल्हास पाठवया. फादर हॅपी बर्थडे अँड गॉड ब्लेस यू. राजेशान काही रावयलें तें हांव सुरू करता. बाप संतोष म्हणालो 2002 इसवेंत बाप रॉबर्ट सेमिनारी गेलो. तेजे 5 वर्सां फाटी येजे आमी 5 वर्सां फाटी येजे 5 वर्सां फाटी येता आसतना पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालां. मात्र घरांत हांव न्हू उप्पीन अंगडी वेतलो पाठां शिकोवंक. म्हळ्यार कांय इल्लेशें कुटुंबाक सांबाळच्याक इल्लोसो कुमकेसो आतां आवय बापाय दिवच्याक. एक 6 म्हयने जाता आसतना म्हळ्यार 4.5 वर्सांक आतां फाटी येता 2002 इसवेच्या एलोशियस कॉलेजींत काम मेळ्ळें. एलोशियस कॉलेजींत वावर करतनाच ते एक पार्ट टायम कार्मेल कॉलेजींत बंटवळ येणे उर्वा एसी सिस्टरांचे थंयसर 2-3 जाग्यांनी वचून सकाळीं जावन सांजे मुसोर पाठ करून कांय तरी इल्लेशें कुटुंबाक आदार दिया म्हणलें ताच्या सोपान. आतां सवाल हें त्या 4.5 वर्सांनी बाप रॉबर्ट खंयसर रावतलो. बाप रॉबर्ट इजय फिरगजेंत रावतलो. तुमच्या पैकी आमच्या सायराची वळख तुमकां सडावत एयाडींतल्यान ताची वळख आसा. ही आमचे जाडूवाली विना आसा ताजे नोव्हेंगर थंय एक मारो घोसो गेल्यार मुखार गेल्यार थंयसर त्या एयाडींत तो रावतालो पळय ते रावतालो. आनी त्या मेरियलाच्या कुशींतल्यान ताणें हांगा येवचें बायकार येवचें जालें. बायक खंय दवरचें सिमित्री लागीं आतां देवादीन बाब बर्नाडसो फोंड आसा थंयसर ताणें बायक दवरचें. त्या दिसांनी बाब बर्नाडस ताच्यो पासायो मार एका कुशीक हांव आनी एका कुशीक वेचे आसले. पाद्रा बाब पळयलें जाल्यार तें भितर भक्तीन भितर येवचें. एका कुशीन सिमेत्र आनी एका कुशीन सान फ्रांसीस सावेर. तिसीन वेचें खंडी जावं नाका पूण ह्या कुशीन वचोंक जाय सान फ्रांसीस सावेर जाय. पूण 4.5 वर्सां ते ताणें नियाळस करना. खंयच्या कुशीन मॅट काडचें म्हळ्यार चिंताप आटोवन ह्या जाग जावन सो निर्धार घेतलो इजय फिरगजेन. 4.5 वर्सां निर्धार केल्या उपरांत एलोशियस कॉलेज शिकयता. पूण एलोशियसाच्या पाद्र्या फाटल्यान वेच्या बदलाक जेजुईत जावच्या बदलाक फादर अनुश बेजार करनाका. जेजुईत जावच्या बदलाक थंय मिरांद बाप म्हण रॉनी मिरांदा म्हणून वामादा पदाव तो ताका बिस साहेबा लागीं आपोवन व्हरता. आनी थंय जावन ताचें पयन एक याजाकी जिविताचें पयन दिएसीचो याजाक जावन बाप रॉबर्ट वी आर रियली लकी. वॉट दे हॅव लॉस्ट द जेजुइट्स हॅव लॉस्ट वी हॅव गेन. वी आर ट्रुली हॅपी फॉर यू. पयलो संगत म्हाका सांगूंक जाय. दुसरो विशय हांगासर आयलेल्या वेळार आमी एक पाद्र्या सांगलें दनपार 12:30 वरां जेवीचे
आनी सांजेर 8:30 म्हणी जेवी म्हणून फादर रॉबर्ट 12:30 येतलो त्या दिसांनी. मागीर एक 5 मिनटां जावन आतां सुमार ताणें जेवणाक येता आसतना एक 1:15 वर जाता. आनी ताका सरी जावन आमी हर एकल्यांनी 5 मिनटां फाटीं गेलां. कारण इतलेंच, जर तर बाप रॉबर्ट जेवणाच्या वेळार आमच्या सांगाता ना जाल्यार आमकां जेवल्लें रुसाना. आनी बाप रॉबर्ट सांजेर आसा जाल्यार जेवण ते 8:30 सुरू जाल्लें आमचें जेवण 9:30, 10, 10:30 आनी शेजारच्यान कळीत आसा व्हडलो गालाटो बोबाट आयकता जाल्यार बोबाटो पाद्र्या फादर रॉबर्ट आसा म्हणून कळटा. हांवें सांगचें इतलेंच, फादर रॉबर्ट खंयसर आसा थंय जीव आसा आनी आमकां हर एकल्या ह्या जागांक आमच्या घरा जीव दिवचो, ह्या जिवाळ ह्या जाक. आनी देखून ताचें सांगात पळोवन आमी 5 जण ताका कुडसून आमी 5 जण ह्या हांगासर येवन जे सगळे ह्या जाक ते सांगात म्हणून आनी ताचो मोग साकोवन सासांव. फादर, वी आर ट्रुली ग्रेटफूल टू यू. आमकां तुमचें सांगात म्हणून दिल्ल्याक. घट्ट दिया धाडया दिता जाल्यार इल्लेशें पिट्ट अशी करतात. फाटल्या 4 वर्सांनी हांगासर लुड्स इस्कालाची व्हडली जबाबदारी ताच्या खांदार आसा. हांगासर केल्ली योजना सगळी फाटल्या 4 वर्सांनी लेगली जाल्या पुरा जागो काणगेले तावन सडवणे 15 करोड रुपये ह्या इस्कालाचेर इन्वेस्ट केला. आनी ताची सगळी जबाबदारी म्हाका एक्सलन्स टेन्शन दिनासतना दस्खत घालचें काम म्हजें, पूण जबाबदारी ताणें आनी त्या उंचल्या हांताक एक सोबीत इस्काल हाडला मात न्ही. भुरग्यांच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धी खातीर हर एक प्रयत्न केला. 100 प्रयत्न म्हणटात. त्या सर्वतोमुख अभिवृद्धी कितें आसा फादर ते तुमचे वरवीं मात साध्य जाला. हॅट्स ऑफ टू यू. आनी आमकां फिरगजगारांक ताणें शर्माव सांगल्यार निजाय की दादोसकाय. म्हाका दादोसकाय जावची हो सकाळीं उठोन आपळे 6:30 मिसाक येवतना पळय तो सोलोवन येतना दर्नस हालता. आमी मुखल्या कदेलार बसचें, तो फाटल्यान आयलो म्हणटना दर्न हालता आसतना फादर रॉबर्ट येवन पावला. तें करेक्ट कळटा. ताचें मीस आसा म्हणटा आसतना आनी त्या मिसा वेळार तो संतोश तोंडाचेर आनी निजाय की आमी इगर जेवचें जेजूचो संतोश साकोंक तो ताणें दिवचो. आनी मीस जाल्या उपरांत सक्रिस्ती तावन आमच्या जेवणाच्या सालामुसोर उरलीं पुरा हळट मट्टार कंदार करताले. वो घट्ट ताळ्यान कंदार करण्यात आसतना पळय सगळीं ताच्या कुशीनच पळयतात. निजाय की फादर तो घट्ट ताळ्यान सदोस करतना जायते फावटी तुका म्हणलें आसा, पूण हांव चिंता तें तुमी कंदार आनीकी आनी एक कितलो तेंप तुमी हांगा आसा तें तुमकां कळीत आसा. तुमी तें कंदार मुखारसून दवरचें. तर फिरगजगारांच्या नांवान हांगासर वस्ती करच्या सर ह्या जाकांच्या नांवान कुटुंबाच्या नांवान आनी तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवान बाप रॉबर्ट admultos años. God bless you. Happy birthday to you. वेगार बापानो, जायत्यांची काळजाची मोगणां तुमी सांगता गेली. बाप रॉबर्टा तुमी उल्हासिलें, देव बरें करूं. उतरांची भास एक, गितांची भास आनी एकच. गिताची भास विवरूंची न्हय, ती चाकची. इजयचें सान फ्रांसीस सावेर फिरगस स्क्वायर मोठ्यान SFX स्क्वायर आतां बाप रॉबर्टाक उल्हासूच्या एका गिता सोवें. संतोष असो दिस हो उल्हास असो भरलेल्या काळजांनी करियंद बाजो. तुरो ताळ्यासो चेलो उतरासो उत्सव बाप रॉबर्टाच्या जल्मा दिसासो. उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो बंगराळो उत्सव. देवा करगां दिवून आसम रमता लांबावक तुमकां सदा मागता.
उत्सव देवा अर्गां दिवून आसम रमतांव लांबावक तुमकां सदां मागतांव दीस हो संतोष असो दीस हो उल्हास असो भरलेल्या काळजांनी करयंदा बाजो तुरो ताळ्यांचो चेलो उतरांचो उत्सव बाप रोबाटाच्या जल्मा दिसाचो उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बारी कोंडाट्याचें उलोवण्या संबंदी बाप रॉबर्टाचो कोंडाटो ताच्या जल्माच्या 50व्या वर्साय अजून उरला मोवाळ उतरांताची बाप रॉबर्ट तुमचो दीस उलया कितलेंय उलया पूण जेवणाक वेळ जाताना रावया वेदीर आसल्या मनाच्या सैऱ्यांनो सर याजक भावांनो धर्मीक भयण्यानो सर म्हज्या मोगाच्या पेरगसगारांनो विविध पेरगज येता आत्तोरू बचपे आनी मोगाचे म्हजे उजिरे थंय आयिल्ल्या सैर म्हज्या मोगाच्या इश्टामंत्रांनो सैऱ्या धैर्यानो इश्टानो आनी हिता चिंतकानो समेस्तांक काळजाच्या गुंडा येता न्हू हांव देव बरें करूं म्हणटा पयल्या सुवातेर धन्या देवाक हांव अर्गां दितां इतल्या पुरबायेचो जल्म म्हाका ताणें फावो केला येदवसर म्हाकाय कळूंक नासलें जल्म म्हणल्यार इतलो बरो जाता म्हणून त्या देखून धन्या देवाक अर्गां जावं 50 जाली म्हणटा इल्लीशी खुशी जाली आज आनी एक खाली आनी एक मुटले 50 उरतली म्हणा तितल्या दिसांनी चड मागना हांव आनी हे 50 जाल्यार बरो सड्डाशें नजो काही मनशान त्या देखून चड नाका खाली हे 50 बरो देवाक जावं अर्गां येदोळ पर्यांत बऱ्या भलायकेन ताणें नेटयलां सर रितीच्या मोगान ताणें भरलां धन्या देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप सर म्हज्या सांगाती याजकांक हे कार्य आयोजीत केलां म्हणत एक बाप JB सल्टाना बाप सूरज बाप लेस्टन आनी बाप विन्सेंट बऱ्या रितीचें मुखेलपण घेतलां म्हाका एकच कमांड दिल्लें बाप JB जे थोडे आतां ह्या फावटी लेटेस्ट स्टेटमेंट दिये दिस इज माय ऑर्डर म्हणून थोड्या तेंपात सुरू जालां दिस इज माय ऑर्डर त्या देखून थोड्या दिसा पयलें म्हाका सांगलां दिस इज माय ऑर्डर उलोवंक ना इसारून ओगेत रावचे त्या देखून हांव ओगेत बसलो गोरवाक गेल्ले बरी खात्रूंक त्या देखून देव बरें करूं बाप JB सल्टाना फाटल्या 4 वर्सांनी ह्या पिरगजेंत नावालां गडल्यांत सांगतपणान मिसांव वावर केला आनी प्रत्येक जावन म्हाका एक मिसांव वावराक अवकाश करून दिल्ल्या पासून विशेष रितीन आनी हर एक हंतार बरो मोग दाखयला ते दाळांत बाप स्टॅनी बाप विल्सन ताचे उपरांत बाप प्रमोद बाप विनोद बाप रोहन तशेंच बाप अनुष बाप विश्वास सबार याजकां सांगता ते मेजाचें जेवण तशेंच आल्तारीचें मेज आत्मीक जेवण आनी कुडीचें जेवण सेवंक म्हाका देवान फावो केला सबार याजक बाप वॉल्टर बाप नॉर्बर्ट सकड बाप कशें पळय तितले जण याजक अपुर्बायेचे एक अवकाश ह्या बिजय पिरगजेंत म्हाका मेळ्ळा त्या देखून हाचें मुखेलपण घेतल्या म्हणत एक बाप JB सल्टाना तुमकां देव बरें करूं हांगासर याजक आसात थोड्यात याजकांक मोगाचें आपोवणें धाडिल्लें आनी पुरो करता म्हणलें त्या देखून आज पळयतना म्हाका गडगड मारले बरें जालें देव बरें करूं हांगासर आमचे चान्सलर बाप आसा तांकां विशेष मोग माईपास मजे थंय आसा तांचें मार्गदर्शन तांचें प्रोत्साव बाप डेनीस देसा अपूर्वसो सेर्मो तुमी दिला आनी तो सेर्मो म्हाकाय मुखल्या दिसांनी सडीत मापान देवाची पेल्याची सेवा करूंक अवकाश फावो केल्ल्या पासून आनी मार्गदर्शन प्रोत्साव दिल्ल्या पासून बाप जोसेफ मार्टीस नावार्थीक याजक अपूर्वचे मित्र संगाती आनी हर एक बोटी प्रोत्साव दितात मार्गदर्शन दितात अपूर्वची बरी भलायकी ती भलायकी मुखल्या दिसांनी एक आनी 50 वर्सां जोड दिवन बाप संतोष रॉड्रिगस हांगासर सडुणे कितले 2002 22 वर्सां अपूर्व रितीन रजेर येता आसतना बरें करून दनपाराचें जेवण करून ताचे उपरांत एक ल्हान एनवलप बत्त केलें बॅगान घालून धरचें आसलें तीच सवय फादर हांवें म्हज्या जिवितांत आसा केल्या
ते बरें तुमचें तर हांव शिकल्लो म्हज्या सांगाता येतल्यांक कितें तरी म्हजे तावणी अवकाश मेळचे खातीर आनी ते गूण हांव आजुनूय दवरून काडला मुखला तुमच्या सांगातपणा देव बरें करूं. हांव रियली मिस करता फादर क्लियोपस फर्नांडीस. त्या दीस जर ताणें थंय जायना म्हणलें जाल्यार हांव आज हांगा आसचो ना. त्या देखून बिशप एपीन म्हाका सांगलें चड इंटरव्यू करूं ना. म्हाका ताणें इंटरव्यू केल्ली 3 मिनटां. बाब रॉनी मिरांडा सांगता जूनाच्या 18 तारीखेर 2002 इस्वेर बिस्पाच्या घरा चड 8:15 8:20 हांव पावल्लो आनी ते जाल्यार इल्लीशी वळख आसली गवळीक परिशद दिएसच्या गवळीक परिशद थंयसर केल्ले लोकांनी म्हाका पावयल्लें. थंयसर वळख आसली इल्लीशी एक ल्हान तरणाटो जावन थंयसर गवळीक परिशद. तूं गवळीक परिशद आसलो रॉबर्ट तूं कित्याक पाद्र्याव जाता हांवें विचारलें. पाद्र्याव जाता म्हणल्यार मीस पेटोवंक म्हणलें हांवें. तशें जाल्यार मीस पेटोवंक ओके. कितें लेट म्हणलें. लेट म्हळ्यार एलोशेसान काम मेळ्ळें तशें काम करून गेलो म्हणलें. मागीर ताणें विचारतना आतां लेट जालें म्हणलो. लेट जालें न्ही खंय पयस धाडल्यार हांव येता म्हणलें. बंबो येता गे म्हणलो. हांव फस्ट येता म्हणलें. तितलीच इंटरव्यू म्हजी. तशें जाल्यार हांव फोन करता आज राती तर मोबायल नातलें फोन करता तुका मागीर सांगता. दुसरे दिसा फादर रॉनी मिरांदाक थंयसर फोन केलें. रॉबर्ट ओसोनी 27 तारीखेर ओसोनी 28 थंयसर सेमिनारी स्टार्ट. 27 मनोहर म्हजो क्लासमेट आनी मानेस्त डेनिस फर्नांडीस आनी लेतिशा शिकवरा एलोशियासान तांणी पुरो एकाच सुत्रान म्हाका सभावड आसा डॉनाल्ड लोबो तांणी सगळ्यांनी जालें गेलो कितें येजाक जावं पदराक जावं. त्या दिसा ते जाल्यार आराम केल्ली जिनी आज पर्यंत 8 वर्सां सेमिनारींत 14 वर्सां ल्हान मोठी अवधी. आनी ह्या अवधयेंत साबार लोकांनी तुमच्या तसल्या बऱ्या मनाच्यांनी मार्गदर्शन प्रोत्साह मोग दिला. केदींच म्हाका एक सूर पण बगुल्लें ना. त्या देखून तुमकां सोमेस्ता म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या हर एकल्याक हांव देवाच्या केलें म्हणटा आशिर्वादां भरपूर आशिर्वादां मागता. म्हजी माय बाब मस्त स्वप्निल्ली जावं बरोवपाक वतना कामाक लागता आसतना एलोशेक लागता आसतना बाबान एक फावटी विचारलें कार म्हणी घालताय रे म्हणून. तेन्ना बिश्वड पाद्र्याबान सांगलें हांगासर पाद्र विन्सीन बेलतांगडीतान कोडी जाल्यार टॅक्सी करचें म्हणून सांगलें. बारे वामद पद 4 जाणांचे टॅक्सी आसल्यो. तशें बाबाक हे बारी आशा आसली म्हज्या पुतान एक टॅक्सी दवरीचे आनी व्हरोचे करीचे म्हणून. तशें विचारतना मागीर एक दीस बरो दीस आयलो. हांव पाद्र्याब जावं घेता म्हणून चिंतलें पूण हांवें सांगूं ना. बाब रॉनी घरा गेलो सांजेर म्हजो विगार म्हाका सांगलें तूं येनाका तूं पाटी वच मेरील हांव घरा येता. आनी माय आनी बाबाडे सांगून आयलो तो रॉबर्ट सेमिनारी घेता त्या देखून तुमी सुदारसून व्हरचे कांय उणेपण प्राणांतले वरी हांव पळयतां सुदारसून. तर पुरा भुरगीं सेटल जाल्लीं एका तावन एक चिकोन घालून वतालीं आमची. आनी माय म्हणाली जायत म्हणून दुसरे दिसा हांव घरा गेलो. घरा वचून म्हज्या कुडान बसून आसलो म्हणजे इतल्याक आनी थंयसर फाटल्यान जनेल आसा. माय दनपार वस्तून म्हणटाली वस्तून फाटल्या जनेलांतल्यान विचारलें कालें करतना हांव न्हिदोन आसलो म्हणजे इतल्याक न्हिदूं ना कशें सांगचें म्हणून म्हाका कशें सांगचें म्हणून कळोवंक जावना. तितत्यो विचारता आज हांगासर आसा बेन्नी बाई आमची ते हय ते म्हणटा तूं पाद्राव जावंक येता खंय विगारा येयल्लो वय माय येता जायत वच म्हणालें. मागीर सांजेर बाब कामांतून आयलो. बाब येयल्लो सो बरें कोपांत आयला रागांत आयला येतना ताका पूण ताकाय उलोवंक जावना कांय जावंक जावना. माय म्हणाली मागीर येता खंय मागीर जालें देवाक जावं अर्गां कशें आपयता खंयतन आपयता कळीत ना. म्हणजे सांगातपणो म्हाका बऱ्या रितीची मौल्ल्यां भावार्थ दिवन वागयल्ल्या म्हज्या माय बाबाक म्हज्या सर भाऊ भयणी 4 भाऊ तेग भाऊ आनी 4 भयणी सगळ्यांनी म्हज्या मोग्यान पळयलां. आजून जाल्यार हर एक अंतार तीं पळयतात म्हज्यो गरजो सुदारतात कितें जाय म्हणून विचारतात आनी खंय जाय थंय आपोवन व्हरतात. त्या देखून तुमकां सोमेस्तांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर ह्या जगांक आयच्या दिसा संभ्रमांत हजर जाल्ल्यांक आनी विविध पिरगेजांनी म्हाका मिनिस्ट्री करूंक आपोवण दिल्ल्या संगत दिल्ल्या विशेष रितीन म्हजी रिजन्सी करूंक अवकाश लाभल्या बाब फ्रांसीस कर्नेलियो दियाकोनाची बाब मतायस पेरेरा तशेंच उजिरेंत थंयसर 2 म्हाका पिरगज विगार मेळिल्ले. बाब फर्डिनांड गोन्साल्वीस हांगासर आसात.
ताका बाब फर्डिनांड गोन्साल्वीस तांणी म्हाका शिकपाक आदार दिल्लो हांगासर येताना ते थंयसर केले उजिरेंत विगार जावन आसले बाब जोसेफ मस्करीनास थंयसर विगार जावन आसले हांगासर येताना बाब विल्सन वायटस डिसोजा विगार जावन आसले तशेंच बाब जी सल्डाना तुमी दिल्ल्या मार्गदर्शनाक मोगाक आनी अवकाशाक देव बरें करूं हांवें सेवा दिल्ल्यो पिरगोज्यो आत्तूर पुणशेतांत थंयसर 1 वर्साची रिजेन्सी तशेंच जुजे इगर्ज बचपे थंयसर 3 म्हयन्यांची दियाकोनाची सेवा आनी उजिरे सांत आंतोनीच्या पिरगजेन आनी अनुग्रहांत 5 वर्सांची अवकाश आनी हांगासर 9 वर्सांचे ह्या वेळार सांगात दिल्ल्या इश्ट मंत्र सोमेस्त पिरगेजकारांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा लूट सेंट्रल स्कूल म्हज्या जिविताचो उस्वास आतां इल्लेसे अनुग्रह पयस केला लूट सेंट्रल स्कूल हांव जियेता आनी ताचे विशयान मस्त हांवें चिंता पडटयिल्लें आनी देवान मस्त कामां करूंक अवकाश मेळ्ळ्यात दोगी संचालक बाब विल्सन आनी बाब जी बी सल्डाना अपूर्बायेचे कितें सहकार आनी मार्गदर्शन आनी मुखेलपण दिलां तांणी आनी संघाचे सर स्टाफ बोथ टिचींग आनी नॉन टिचींग सर म्हज्या मोगाचे विद्यार्थी हाळे विद्यार्थी पुरा सर पेरंट्सां तशेंच सर वेल विशर्स तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या सुवातेर आयचो संभ्रम आसा करच्याक हांगासर लॉजिस्टीक आसा केला मानेस्त विन्सी एलियार पदाव जेवणाची वेवस्था केल्या मानेस्त लॅन्सी न्यू PL केटरर्स चेरांची वेवस्था केल्या ऑलविन लोबो अरेंजर्स बँड अपूर्वेचे बँड आसा जॉयस्टर काटी पडला मिस्टर रोनाल्ड डिसोजा तुमकां सोमेस्तान देव बरें करूं आयचे संजेर बऱ्या रितीचे मिसाचें बलिदान देवस्तुती मांडून हाडल्या श्रीमती अविता आनी येसर याजक आत्तूर बचपे उजिरे पिरगेजेतान म्हजे इश्ट मंत्र हांगासर आयल्यात तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं येवंक जायनातल्यां की सबार आनी बरें मागलां तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा सर म्हज्या मोगाच्या सैऱ्या दैऱ्यांक म्हज्या आंटींक अंकल ना एक अंकल आसा कोक्काडा आनी एक अंकल सरगार पावला आनी म्हजे कजिन्स आसात नीस आसात तांकां सुमेस्तांक इश्टा मंत्रां हे कार्य आसा केलां विगारांच्या मार्गदर्शनाखाल बाप सूरज बाप लेस्टन बाप विन्सेंट सांगाता मानेस्त अशोक पिंटो मिस अविता सिंथिया मानेस्त गॉडविन मिस्टर ॲरन तांच्या सांगाता सबारांनी आदार दिला ते जावन आसात मिस्टर डेन्झिल रोहन डिसोजा रोहन सिक्वेरा मिस लीना मिस सायरा मिस्टर प्रवीण पिंटो मिस्टर सुदेश मिस्टर विल्सन लोबो मिस्टर टॉम रोड्रिगस मिस्टर ॲरन नजरेत मिस्टर रघु सोमेस्तांक काळजांत तावन हांव देव बरें करूं म्हणटा कोणाचींच नांवां हांवें सोडल्यान जाल्यार तुमकां बक्षिया म्हाका आमच्या पिरगेजीची सिबंदी तशेंच मिर्न्याम रॉकी तर एकल्यांक आल्तार भुरग्यांक सर आमची धर्मीक आसात सिस्टर सुपिरियर म्हज्या मोगाची आमी दोगांय मोगार आसा हांव मस्त मोग आसा तिका म्हजे वयर तेंकां इल्लें रांदल्यार खाराण म्हजें दिवचें सगळ्यांक हय म्हळ्यार सिस्टरांक धाडटा आसतना रॉबर्टा दी हांव सांगूंक जायना टेबलार व्हरून दवरा देव बरें करूं सिस्टर्स थँक्यू व्हेरी मच अपूर्बायेची खंतार घेयलां तुमी कितले दिसांतून प्रॅक्टीस शेजारची विचारताली सिस्टरच्या कॉन्व्हेंटान कळ्ळें तें म्हणून देखून देव बरें करूं धाकटुलीं भुरगीं आमची कन्नडा मिडियमाची अपूर्बायची सो आज बडवी यू वील गेट अ सरप्रायज टुमारो ओके ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಇದೆ ನಾಳೆ ಆಯಿತಾ ಅಪೂರ್ವೈತೆ डान्स केला मोगाच्या इजय पिरगेजकारांनो देव बरें करूं तुमकां बर्थडे असोय करूंक जाता म्हाका कळयलें ताज न्ही कितल्या अपूर्व रितीन बरें करून तशेंच हांगासर डिवायन वर्ड तांणी लायव्ह दिला तुमकांय देव बरें करूं परत कोणाचीच नांवां सोडल्यान जाल्यार म्हाका बक्षिया तुमचें थंय मोग आसा हर एक बोटी म्हजे स्ट्रेंथ वॉट इज माय स्ट्रेंथ इज यू द प्रीस्ट एंड पीपल एंड द रिलीजियस मे गॉड ब्लेस यू थँक यू वेरी मच बाप बॉब बाबू तुमकां तुमचे देव बरें करूं म्हणपाचें लदीन एक देव बरें करूं आतां जेवणाचेर आशिर्वाद मागूंक मुखार येता आमचे फिरगजेंत फाटल्या 8 म्हयन्यांनी अपूर्बायेची सेवा दिल्लो जेजवीत याजक आमच्या कुटुंबाचो सांदो मानादीक बाप
लेस्टन लोबो. उभी राहूया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. धन्य देवा, तुवें आमकां आशिर्वादांनी भरल्याय. बाप रॉबर्टाक 50 वर्सांचें जिवीत दिलाय. आजो अपूर्व येसो संभ्रम आमी आनी सांगातपण दिलाय. तुका अर्ग आनी होगळाप जावं. ह्या कार्या खातीर तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां दादोशी कर. जेवण रांदलेल्यांचेर आनी सहकार दिल्ल्यांचेर बेसांव घाल. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. एक घडी बरोबर बसया. MC म्हणल्यार उतराचें फूल फॉर्म हांवें आयकल्ल्या प्रकार मणिपंदे कुल्लो म्हणून. हांवें मणिपंदे कुल्लो करचे पयलें एक दोन गरजेच्यो कळोवण्यो करूंक कशी व्हरता. थोड्यो तस्विऱ्यो काडूंक आसात. पयलें याजाका संगी एक तस्वीर, ताच्या उपरांत धर्म भयणी संगी एक तस्वीर, ताच्या उपरांत फिरगस गवळीक परिशदेच्या सांद्या संगी एक तस्वीर आनी उपरांत सर्वांनी लायनीर येवन पाद्र्याबाक उल्हास पाठोवयेत. हे फोटो जाल्लेंत तुमी आतां ही फोटो जातास उल्हास येत वा जेवणा उपरांत ही पाद्र्याबाग उल्हास येत. जेवणाची मासाच्या जेवणाची कावंटरां वेदीच्या उजव्याक 3 दिसतात, तुमकां दाव्याक 3 आसात. रांदोयाच्या जेवणाचें कावंटर थंयसर फाटल्यान आसा. हात धुवच्याक उदक मटवाच्या फाटल्यान उजव्याक आसा, दाव्याक आसा. जेवणाच्या शेवटाक वॉर्नी आसा आनी एक थँक्यू कार्ड आसा. Thank you, thank you.
दिस हो संतोष असो दिस हो उल्हास असो भरलेल्या काळजानी करियंद बाजो तुरो ताळ्यासो चेलो उतरासो उत्सव बाप रॉबर्टाच्या जन्म दिसासो उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो भांगराळो उत्सव देवा कर गांधीहून आसम रमता लांबाव तुमका सदा मागता उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो भांगराळो उत्सव देवा कर गांधीहून आसम रमता लांबाव तुमका सदा मागता तुमच्या जिवितान सदांच विश्वासान जियेवन आमकां सर्वांक आदार जाल्यात हसत्या तोंडान मोवाळ उतरान सर्वांच्या काळजान तुमचे मोगाचे कारभार उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो भांगराळो उत्सव देवा कर गांधीहून आसम रमता लांबाव तुमका सदा मागता प्रांशुपाल जावन लुडसी स्कॉलान साबार भुरग्यांक तुमी प्रेरीत जाल्यात त्यागान मोगान जीवन अर्पून इजय परचीक तुमी दिला आदार उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो भांगराळो उत्सव देवा कर गांधीहून आसम रमता लांबाव तुमका सदा मागता दिस हो संतोष असो दिस हो उल्हास असो भरलेल्या काळजानी करियंद बाजो तुरो ताळ्यासो चेलो उतरासो उत्सव बाप रॉबर्टाच्या जन्म दिसासो उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो भांगराळो उत्सव देवा कर गांधीहून आसम रमता लांबाव तुमका सदा मागता उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो भांगराळो उत्सव देवा कर गांधीहून आसम रमता लांबाव तुमका सदा मागता
येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दनपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव विरा एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव विरार पळोवंक ते अपुरबायेचे सदा न्हीद आतुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे तामशे तामशे घाल तुजे फुगड्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे सदा न्हीद आतुरायेन पळोवंक तुका ते राखून रावल्या दोळे हे म्हजे एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव विरा एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव विरार लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजोलाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावून ताका सोदला सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उजोलाई गो बाप्पा कडे सांगो वचून जावून ताका सोदला सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव विरार एल्वीरा एल्वीरा तू नासता जाला हांव विरार
संतोष असो दिस हो उल्हास असो भरलेल्या काळजानी करियंद बाजो तुरो ताळ्यासो चेलो उतरासो उत्सव बाप रॉबर्टाच्या जन्मा दिसासो उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो बंगराळो उत्सव देवा करगान दिवून आसम रमताव लांबावक तुमका सदा मागताव उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्टाचो बांगराडो उत्सव देवा करगांव दिवून आसम रमताव लांबावक तुमका सदा तुमच्या जिवितान सदांच विश्वासान जियेवन आमकां सर्वांक आदार जाल्यात हस्त्या तोंडान मोवाळ उतरान सर्वांच्या काळजान तुमचे मोगाचे कारभार उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्टाचो बांगराडो उत्सव देवा करगांव दिवून आसम रमताव लांबावक तुमका सदा मागताव प्रांशुपाल जावन लोडसी इस्कॉलान साबार भुरग्यांक तुमी प्रेरीत जाल्यात त्यागान मोगान जीवन अर्पून इजय परचीक तुमी दिला आदार उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्टाचो बांगराडो उत्सव देवा करगांव दिवून आसम रमताव लांबावक तुमका सदा मागताव दिस हो संतोष असो दिस हो उल्हास असो भरलेल्या काळजानी करियंद बाजो तुरो ताळ्यासो चेलो उतरासो उत्सव बाप रॉबर्टाच्या जन्मा दिसासो उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्ट असो बंगराळो उत्सव देवा करगान दिवून आसम रमताव लांबावक तुमका सदा मागताव उत्सव उत्सव वरतो उत्सव आमच्या बाप रॉबर्टाचो बांगराडो उत्सव देवा करगांव दिवून आसम रमताव लांबावक तुमका सदा मागताव चिडूक मेळ्ळे म्हाका पुरबायेचे रूपान सुंदर दिसताले ते आज्या सारक्याचे निळशा सोबी दोळ्यांचे धामशा गोरशा गालांचे सोबी सुंदर फूल हे मुजा मोगाचे चेडू एक मेळ्ळे म्हाका पुरबायेचे रूपान सुंदर दिसताले ते आज्या सारक्याचे निळशा सोबी दोळ्यांचे धामशा गोरशा गालांचे सोबी सुंदर फूल हे मुजा मोगाचे
फुगऱ्या गालांक गुंडयो पोडता हसून फुलताना सोबा एक लागला तिच्या आमल पिबांना इल्ल्या भाशेन कमर दलता ते सवताना मोगाच्यो त्यो बालयो मारता ते सोयताना फुगऱ्या गालांक गुंडयो पोडता हसून फुलताना सोबा एक लागल्या तिच्या आमल पिबांना चेडू एक मेळ्ळें म्हाका पुरबायेची रूपान सुंदर दिसतालें तें आंज्या सारक्याचें निरशा सोबी दोळ्यांचे तामच्या गोरच्या गालांचे सोबी सुंदर फूल हे म्हज्या मोगाचे दोगांय काजराच्या माटवान उतार आदली बदली केले नासतना गोपान मुयना भितर एक उडला मी लग्नाच्या बेसान फुलां काडून माळ्ळे हांवें शाश्वीत काळजान मोगार आमी पोडल्या दोगांय काजराच्या माटवान उतार आदली बदली केले नासतना गोपान मुयना भितर एक उडला मी लग्नाच्या बेसान फुलां काडून माळ्ळे हांवें शाश्वीत काळजान चेडू एक मेळ्ळें म्हाका पुरबायेची रूपान सुंदर दिसतालें तें आंज्या सारक्याची निरशा सोबी दोळ्यांचे तामशा गोरच्या गालांचे सोबी सुंदर फूल हे म्हज्या मोगाचे चेडू एक मेळ्ळें म्हाका पुरबायेची रूपान सुंदर दिसतालें तें आंज्या सारक्याची निरशा सोबी दोळ्यांचे तामशा गोरच्या गालांचे सोबी सुंदर फूल हे म्हज्या मोगाचे सदांचे ध्यान तू मुझे मोगाचे ल्हान एक वचे म्हाकाच निर्मिलेले सुख नशिबाचे जोडे किरां साळेरीचे सांगतात लोक बोंदीचे सटस सांगता काणीक देवाचे सदांचे ध्यान तू मुझे मोगाचे ल्हान एक वचे म्हाकाच निर्मिलेले सुख नशिबाचे जोडे किरां साळेरीचे सांगतात लोक बोंदीचे सटस सांगता काणीक देवाचे जेसिंता जेसिंता तू नासतना बाय संसार सोबसोना जेसिंता जेसिंता तू नासतना बाय संसार सोबसोना लागून वय म्हाका तुजो सांगात जाय सुका करेंच सांगता दुसरें वय कितेंच नाका उक्त्या तुज्या मोगा गोपा सदांच मोगा तूं गे म्हाका जेसिंता तूं म्हाका सांडी नाका मोगाक लागून वय म्हाका तुजो सांगात जाय सुका करेंच सांगता दुसरें वय कितेंच नाका उक्त्या तुज्या मोगा गोपा सदांच मोगा तूं गे म्हाका जेसिंता तूं म्हाका सांडी नाका जेसिंता जेसिंता तूं नासतना बाय संसार सोबसोना जेसिंता जेसिंता तूं नासतना बाय संसार सोबसोना कोण सुफल आता जालो मेळून तुजो सुतो सांगात माकरो दुनिया देवा हांव मागतलो मोगाम सोतीर मावरो दोगांय
दोघांच्या भोवती तो बांधून धरो सो दोन फुडार तो वैभव राखून सुफल आता जालो मेळून तुझोस तो सांगात माकरो दुनिया देवाक हांव मागतलो मोगाम सोतीर मावरो दोघांच्या भोवती तो बांधून धरो जेसिंता जेसिंता तू नासताना बाय संसार सोबचो ना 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 तू नासताना बाय संसार सोबचो ना तू नासताना बाय संसार सोबचो ना ते चेडू सेनोरिटा म्हाका हासता पळोवन काळजान म्हज्या मोगाचे ते आकटे जोडोवन फाटल्यान ताच्या घुमटा हांव आयंड गळोवन दोळे मोडून मोग म्हजो ताका कळोवन ते चेडू सेनोरिटा म्हाका हासता पळोवन काळजान म्हज्या मोगाचे ते आकटे जोडोवन फाटल्यान ताच्या घुमटा हांव आयंड गळोवन दोळे मोडून मोग म्हजो ताका कळोवन चेडू ते चलतना रे दोडून मोडून कमर दलयता ताच्या कमरे वयर दलची पाती म्हाका हेडायता म्हज्या काळजा भितर तादीम तादीम दुमकी वाजयता ते चेडू सेनोरिटा म्हाका उलयता ओ सेनोरिटा you are my loving sweetheart ओ सेनोरिटा you are my loving sweetheart
चेडू आपुरबायेचे पळजलीक संद्रा बरी वदन रे ताचे पळोवन ताका लागला म्हाका पिशें काजराचे करचें कितें कळणार ते फिरगी भाशेचे सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझेच जागोबा सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझेच जागोबा गांवच्या एका काजराक हांव पदां गायताना सोबीत सोबीत चेडवां कुशीन दोळे मोडतालो तांतली थोडी पदांक लागून म्हजेर बोलतना हांव रे एकलो देडयेक पळोवन पदां विसारलो माजरा सारके दोळे ताचेर म्हाकाच देखताना फोटी मारिना हांवें ताका तोटो मारिल्लो तोटो लागून मोगाक आमचो मोंग फोडतना हाय कोमनी उलयना म्हणून ते नेणा आसलो सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया हांव उलयता तरी आमच्या मदें काजाराचें उतार जाला काजार जाताच खंडिता पूण कोंबडी शिकतली म्हणून सोफियान म्हाका भासावणी केल्या उक्तो आमचो मोग पळोवन गांवच्या मनशांनी मुच्या ताच्या मोगा विशीं वादाळ उठयला फिरंगी चेडू नाका पुतो म्हणून घरच्यांनी हाय रागान करून म्हजे विरोध मुडो फुगयला मोगर पुजा पडला चेडू आपुरबायेचे पळजलीक संद्रा बरी वदन रे ताचे पळोवन ताका लागला म्हाका पिशें काजराचे करचें कितें कळणार ते फिरगी भाशेचे सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझेच जागोबा सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझेच जागोबा
one and only candle I'm a sing. Let's take a walk by your cup. I'm your silver body. I'm your one and only candle I'm a sing. Come to me. You're my one and only candle I'm a sing. Let's take a dance, Palian. I got when I talk so young. I'm your one and only candle I'm a sing. You're my one and only one. I'm your leopard self. I'm your one and only candle I'm a sing. You're my address killer. I'm your lesson killer. I'm your one and only candle I'm a sing. Come to me. You're my one and only candle I'm a sing. Don't say Palian. I got when I talk so young. I'm your one and only candle I'm a sing. You're my Elvis Presley, I'm your Helen Kumari. I'm your one and only candle I'm a sing. I'm your Helen Kumari, you're my Elvis Presley. I'm your one and only candle I'm a sing. Come to me. You're my one and only candle I'm a sing. Don't say Palian, I got when I talk so young. I'm your one and only candle I'm a sing. You're my one and only one. I'm your ever loving one. I'm your one and only candle I'm a sing. You're my Vijay Murunga. I'm your Kachuru Muranga. I'm your one and only candle I'm a sing. Come to me. You're my one and only candle I'm a sing. Don't say Palian, I got when I talk so young. I'm your one and only candle I'm a sing. Come to me. You're my one and only candle I'm a sing. Don't say Palian, I
तुला जाऊन वतायते नासूंक लागता मन मुझे कित्याक कोना नाचूंक लागता मन मुझे कित्याक कोना ओ केन्ना केन्ना तूं हांसून वतायते केन्ना केन्ना तुला जाऊन वतायते नाचूंक लागता मन मुझे कित्याक कोना नाचूंक लागता मन मुझे कित्याक कोना आकाश तू प्रकाश हा संगीत तू संगाती हा दोघांय आमी एक जावुया जिवीतभर सुख भोगुया दोघांय आमी एक जावुया जिवीतभर सुख भोगुया केन्ना केन्ना तूं हांसून वतायते ओ केन्ना केन्ना तुला जाऊन वतायते नाचूंक लागता मन मुझे कित्याक कोना नाचूंक लागता मन मुझे कित्याक कोना हातान तुझ्या धरून कशा केसांक तुझ्या पोशेव कशा वेगेन तुका बंदी करून मोरा पासून जियोंक कशा वेगेन तुका बंदी करून मोरा पासून जियोंक कशा ओ केन्ना केन्ना तूं हांसून वतायते ओ केन्ना केन्ना